गोय राज्याचे टुरिझम मिनिस्टर रोहन थोरटे यांना आयल्यासा तळवणे मागे स्वागत करतात. हो बाई रोहन सर नॉर्थ गोवा सक्रिय कार्यकर्त्याच्या या संमेलनाच्या व्यासपीठाचे उपस्थित भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक, केंद्रीय मंत्री श्री श्रीपाद भाऊ, जे सगळे मंत्रीगण, आमदार, सगळे पदाधिकारी आणि उपस्थित कार्यकर्ता बंधू भगिनी, वन नेशन वन इलेक्शनच्या संदर्भात हो विषय करपा खातीर हांव उबो आसा. खरें म्हणल्यार फाटल्या दिसांनी राज्यसभेत आनी लोकसभेत वो बिल पास केलें, त्यामुळे आमचे दोन्ही खासदार लोकसभेचे आणि राज्यसभेचे यांचे अभिनंदन करता असतात. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव अभिनंदन करता. अजून एक विषय जो आसा, बिल जे आसा वन नेशन वन इलेक्शन, आमच्या देशाचे कायदे मंत्री श्री अर्जुनराम मेघवाल आणि हालींच लोकसभेत हें बिल पेश केल्लें आसा. हे बिल पेश केल्या नंतर जीपीसी कडेन धाडून दिल्लें आसा अभ्यासा खातीर, आनी येणाऱ्या काळात एक नवीन कायदो ह्या दिसान जावपाचो आसा. त्या संदर्भात टिप्पणी करपा खातीर हांव उबो आसा. वन नेशन वन इलेक्शन म्हणजे कितें? खरें म्हणल्यार आमच्या खातीर हो नवीन विशय न्ही. देश स्वतंत्र जालो 1947. पयलीं आमचें इलेक्शन जालें तें 1952. तें इलेक्शन नाशिल्लें, तें वन नेशन वन इलेक्शन अशें आशिल्लें. म्हणजेच कशें, वन नेशन वन इलेक्शन म्हणजे लोकसभेचें इलेक्शन, विधानसभेचें इलेक्शन आणि युनियन टेरिटरी हे सगळीं इलेक्शन जी आसा ती एका वेळार घेवपाची प्रक्रिया. 1952 पयलें इलेक्शन जालें, तातूंत लोकसभा विधानसभेचें इलेक्शन बरोबर जालें. ताच्या नंतर 1957 इलेक्शन आसात, 1962 इलेक्शन आसात आनी 1967 अशी पयलीं 4 इलेक्शन जी आसात ह्या देशाची, ती लोकसभेचे इलेक्शन्स आनी विधानसभेचे इलेक्शन्स आनी युनियन टेरिटरी ज्यो आसात तांचे इलेक्शन्स बरोबर जाल्ले. पण 67 नंतर थोडोसो गोंधळ जालो आनी 68 पयल्या फावट हे सगळे पिरियोडीक सायकल आसा इलेक्शन घेवपाचें विधानसभेच्यान लोकसभेच्यान डिस्टर्ब जालें. आनी हाका कारण आसा काँग्रेस पार्टी. म्हणजे 1968 पयल्या फावट आर्टिकल 356 लावन तें कशें आशिल्लें, सेंट्रल आनी स्टेट हेजे भितर कॉन्फ्लिक्ट सुरू जाले. आनी मागीर पयल्या फावट 1968 कांय मोठ्या प्रमाणात स्टेट ज्यो आसा स्टेटीच्या सरकारान ती बरखास्त केली आर्टिकल 356 लावन. कशें आसतात आमच्या कायद्यान 2 तरेचे प्रोविजन आसात. एक सरकाराक, केंद्र सरकाराक पूर्ण सरकार बरखास्त करपाचे अधिकार आसात. सो आमचे निवडून आयिल्ले आमचे सरकार आसात जाल्यार ताका स्वताक चीफ मिनिस्टर आसा, प्रायम मिनिस्टर आसा, ताकाय डिसमीस करपाचो अधिकार आसा, डिजॉल्व करपाचो अधिकार आसा. त्यामुळे 1970 इंदिरा गांधीन स्वताच आपलें सरकार बरखास्त केलें. त्या वेळार कारण आशिल्लें की बांगलादेशचे इलेक्शन्सचे जे फाळणी जाल्ले पाकिस्तान बांगलादेश ताचें एक हें आशिल्लें, वातावरण आशिल्लें. आनी ताका दिसलें बेगीन सरकार बरखास्त करीत बेगीन इलेक्शनां वतात जाल्यार बेगीन आपल्याक यश मेळटलें. त्यामुळे 1970
जे 1972 इलेक्शन जावपाक जाय आशिल्लें तें प्रीपोन करून 17 इलेक्शन घेतलें. त्यामुळे 1970 नंतर जी बरोबर जी इलेक्शन जाताली म्हणजे विधानसभेची आणि लोकसभेची ते सायकल तुटली आणि त्याच्या नंतर खूप मोठा इतिहास आसा. म्हणजे 1980 ते 1990 हो जो पिरियड जो आसा तो स्टेट आणि सेंट्रल हेच्या खातीर थोडोसो संघर्शमय आशिल्लो आणि लागीं लागीं 100 राज्यातली सरकारां केंद्रान बरखास्त केल्ली आमी पळयतात. आमचो इतिहास सांगता की आतापर्यंत केंद्र सरकारा कडेन पडना म्हणजे 130 सरकारां सेंट्रल गव्हर्मेंटान ही सरकारां बरखास्त केल्ली. परंतु आज जी स्थिती आसा ती खूप वेगळी आसा. आमच्या सगळ्याच्या सुदैवान माननीय नरेंद्र मोदी ह्या देशाचे पंतप्रधान झाले आणि 2014 ते 2008 पर्यंत एकूय सरकार 356 लावन किंवा धारागिरी करून बरखास्त करू ना. ऑफकोर्स हेच्या खातीर थोडी कारणां आसात. एक दोन एंटी इन्फेक्शन लॉचे जे आसात 1993 आणि 2023 अमेंडमेंट आयल्या त्याच्या खातीर आसात किंवा सरकारान SR बोम्मई हो जो जजमेंट आसा त्या संदर्भात कांय टिप्पणी केली. म्हणजे इन शॉर्ट तुमकां सांगतात साधारणतः 90च्या दशकांत केंद्रान 6-7 जाग्याचेर सरकारां बरखास्त केली. तातूंत BJPची 4 सरकारां आसलीं. हिमाचल प्रदेश आसत, उत्तर प्रदेश आसत, तशेंच कर्नाटकाचें सरकार जें आसा तें बरखास्त केल्ल्यात वेगवेगळ्या कारणांतून. ही सगळे सरकार जे आसात ते वेगवेगळ्या कोर्टांनी गेले. कोण कर्नाटका हायकोर्टात गेलो, कोण राजस्थान हायकोर्टात गेलो, कोण हिमाचल प्रदेशच्या हायकोर्टात गेलो आणि शेवटी मागीर सुप्रीम कोर्टान ठरयलें हे सगळे हायकोर्ट जे आसात ते वेगवेगळ्या तरेन उलयतात. त्यामुळे सगळ्यो केसीस ज्यो आसात त्यो सुप्रीम कोर्टान एक कडेन हाडल्यो आणि 9 जज्जाची कॉन्स्टिट्युशनल बेंच बसयली आणि SR बोम्मई बरोबर सगळ्यो केसीस क्लब केल्यो आणि मागीर तेजेर सुनावणी जाली आणि 9 जज्जांनी एक फंटास्टीक जजमेंट दिलो, लँडमार्क जजमेंट दिलो. तातूंत म्हटलें की सरकाराक जे केंद्र सरकाराक अधिकार जो दिला आसा कॉन्स्टिट्युशनान तो एब्सोल्यूट ना, तो कंडिशनल आसा. ते मेरेच्यान 356 आसात ते लायता आसतना केंद्र सरकाराक 4 वेळा विचार करचो लागता. अशी परिस्थिती आसा. आज आमकां खबर आसा की 1999 आसत, 2004 आसत, 2009चें लोकसभा इलेक्शन आसत, 2014 आसत, 2019 आसत, 2024 आसत. म्हणजे 5 इलेक्शन जे आसात ती आपलो पूर्ण कार्यकाळ कंप्लीट केल्ली आसात. म्हणजे साधारणतः फाटली 5 इलेक्शन जे आसात तो पूर्ण टर्म कंप्लीट केल्लो आसा. तशेंच वेगवेगळे स्टेटी आसात तोय आपला पूर्ण काळ कंप्लीट करतात. आणि त्यामुळे आज जी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा आता ही निर्माण जाल्ली परिस्थिती ती अशीच जावना. कारण वेगवेगळ्यो ज्यो आमच्यो स्वायत्त संस्था आसात ज्यो इम्पॉर्टंट संस्था म्हणटात म्हणजे खुद्द करून इलेक्शन कमिशन जे आसात आमचें इलेक्शन कमिशनान 1983 पयले फावट सांगलें की परत एकदा तुमी लोकसभा आणि विधानसभेचे इलेक्शन जे आसात ते एके कडेन घेवपाचो प्रयत्न करात जेणे करून जनतेक त्रास जाता ते कमी जातले. इतकेंच न्ही जाल्यार मोठ्या प्रमाणात जो ह्या देशात खर्च जाता तो कमी जातलो. परत नीती आयोगाक जो आसा ताचो एक रिपोर्ट आसा ताणें म्हटलां की मोठ्या प्रमाणात परत जे इलेक्शन जातात तातूंत लोकांचो पयसो खर्च जाता, नेत्यांचो प्रवास किंवा बाकी सगळो हे आसात तातूंत एक फटीक येतात. त्याच्या नंतर लॉ कमिशनचो रिपोर्ट आसा. ह्यो सगळ्यो संस्था ज्यो आसात लॉ कमिशन आसात, नीती आयोग आसात, इलेक्शन कमिशन आसात, त्यो खूब इम्पॉर्टंट संस्था आसात आणि ताणें हे सगळे रिपोर्ट दिल्ले आसात की तुमी हे सगळे इलेक्शन जे आसा ते बरोबर घेयात. नरेंद्र मोदी 1919 पयले फावट सगळे सर्वपक्षीय बैठक घेतली आणि ताणें सगळ्या पक्षांचे विचार आयकून घेतले आणि हो विशय फुडें व्हरपाचो थारायलो. आणि हालींच तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसता की आमचे पयलींचे अध्यक्ष आमचे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद यांच्या हाता सगळे एक कमिटी नेमली आणि हो सगळो विशय अभ्यास करपा खातीर तातूंत अमित शाह आपले गृहमंत्री आशिल्ले, हरीश साळवे सारके एडवोकेट आशिल्ले आणि सगळे एक कडेन आले. तांणी सगळे कडेन विचार करप सगळे ज्युडिशरीचो हें घेतली आणि मागीर ताणें एक रिपोर्ट दिलो लोकसभेत आणि 1 नेशन 1 इलेक्शनच्या संदर्भात खूब सिन्सियरली विचार करपाक जाय आणि हे समज केलें आसत जाल्यार देश फुडें वचपा खातीर खूब आमकां मदत जातली. तुमी सगळ्यांक खबर आसात आमी सगळे काम करतात. भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते नेशन फर्स्ट हो कॉन्सेप्ट घेवन नरेंद्र मोदी हो कॉन्सेप्ट फुडें व्हरतात आणि 2047 ताणें म्हटलां की
आमी विकसीत भारताचे स्वप्न पळयतले ते मागीर हे सगळे वेगवेगळे जो जे जे कितें करप शक्य आसा देश फुडें वचपा खातीर त्यामुळे वन नेशन वन इलेक्शन हो विशय जो आसा तो आज आमच्या अजेंडाचेर आसा मागीर बरेच जाण तुमी विचारतले वन इतलो कित्याक फुडें वचपाक जाय त्यामुळे गुड गव्हर्नन्स जो आसा विशय तो वन नेशन वन इलेक्शनच्या संदर्भात खूब पडटा लॉंग टर्म प्लॅनिंग करतलो आसत जाल्यार गुड गव्हर्नन्सची आवश्यकता आसा आणि त्यामुळे एखादो निर्णय घेतलो आसत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात इन शॉर्ट खूब मोठ्या प्रमाणात आमी शॉर्ट टर्म निर्णय घेवपाक शकना त्यामुळे अनेक जाग्याचेर हे निर्णय घेता आसतना पॉलिसी पॅरालायसीस जाता त्यामुळे हे सगळें हें जावपा खातीर हो विशय फुडें येयल्लो आसा जे परत परत येणारे इलेक्शन्स आसात किंवा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागता आसत त्यामुळे सगळें कशें ठप्प जातात तें आमी सगळ्यांनी पळयलां वास्तवीक 2024 एकूच वर्स घेतलें आसा आमकां लक्षांत येतलें की फाटल्या एका वर्सा भितर सादारणता 8 स्टेटींनी इलेक्शन जालां पयलीं एप्रिलांत अरुणाचल प्रदेश सिक्कीम मागीर रोखडेच लोकसभेची इलेक्शन जाली मध्य प्रदेशची जाली छत्तीसगडची जाली ओडिसाची जाली त्याच्या नंतर सप्टेंबरात हरियाणा जाली जम्मू अँड काश्मीर जालें त्याच्या नंतर हालींच महाराष्ट्र जालें झारखंड जालें दिल्ली जाली म्हणजे एका फाटोफाट इलेक्शन्स त्यामुळे जाता कशें आसत जाल्यार ज्या जाग्याचेर इलेक्शन जातात त्याचे तितके पुरती ती आचारसंहिता जरी असली पूण ताचो इफेक्ट जो आसा तो सर्व देशभर आसता म्हणजे पंतप्रधान मोदीची सभा आसत अमित शहाची सभा आसत काँग्रेसवाल्यांची वेगळी सभा आसत त्या खातीर प्रवास करचो पडटात आमचे कार्यकर्ते केन्ना केन्ना भायर वतात दुसऱ्या स्टेटींनी आणि सगळें एकूण वातावरण ढवळून निघता त्यामुळे मोठे निर्णय घेवप हे कठीण जातात आणि त्यामुळे हो सगळो जो हे आसा लॉंग टर्म प्रोसेस आसा ते करपा खातीर अडचणी निर्माण जातात असो ह्या फाटल्यान विशय आसा दुसरी गजाल तुमकां लक्षांत येतली की इलेक्शन कमिशन जे आसा ती एक स्वायत्त संस्था त्याचे कडेन स्वताचे स्टाफ ना त्याचे कडेन स्वताचे मनीस ना त्यामुळे ज्या वेळार एखाद्या स्टेटीचे इलेक्शन घेवपा आसत समजा गोंयांत इलेक्शन घेवपा आसत जाल्यार गोंयचे तमाम जे कोण टिचर्स आसात पीटी टिचर्स आसात सरकारी अधिकारी आसात मामलेदार आसात आनी कोण आसात बरे सरकारी अधिकारी जे सगळे आसात ते इलेक्शनाच्या कामाक लायतात आमी आणि मागीर केन्ना केन्ना ही आचारसंहिता जी आसा ती 45 ते 50 दीस 65 दीस पर्यंत उरता 60 दीस पर्यंत उरतात महाराष्ट्राचे तर फाटले इलेक्शन जे लक्षांत येतात आमकां लक्षांत येतात हे रिपोर्ट आसा की 365 दिसां पैकी साधारणतः 100 दीस त्यांची आचारसंहितेतूच गेल्ले आसात त्यामध्ये असो जो विकासाक जो आडको येता त्यामुळे कशें आसतात मोठ्या प्रमाणात आमचे जे एडमिनिस्ट्रेटीव जे काम करपी आसात ते सगळे काम करपाक वतात सगळे पॅरालायसीस जातात सगळे एडमिनिस्ट्रेशन हे आनी एक कमी आसना जे लक्षांत घेयात लोकसभेचे एक इलेक्शन साधारणतः 10 लाख बूथ आणि 1 कोटी मॅन पॉवर हांकां लागतात त्यामुळे इतकेंच न्ही जाल्यार वेगवेगळे सिक्युरिटी फोर्सीस आसात त्या स्टेटींतले पुलीस अधिकारी आसात आणि हे सगळे हे आचारसंहितेक पुरतात इलेक्शन प्रोसेसाक पुरतात आणि सर्वसामान्य मनीस जो आसा तो साधारणतः म्हयनो 1.5 म्हयने 2 म्हयने आपले चक्करी काडटात कोण मामलेदारा कडेन वयता कोण तलाटी कडेन वतात सगळे जाण इलेक्शनाक बिजी आसतात आणि जो काम करपी सुद्दां मनीस आसा तो म्हणटा ना आचारसंहिता लागल्या त्यामुळे अशे तरेची एक अडचण आमकां सर्वसामान्याक आसा ती अडचण आमची सगळ्यांची लक्षात घेवन फक्त आमची अशें न्हय संपूर्ण देशाची अडचण लक्षात घेवन हो विशय फुडें व्हरपाचो केंद्रान ठरयला आणि त्यामुळे हे जे सगळें आसा तातूंत अनेक एस्पेक्ट्स आसात तो मोठ्या प्रमाणात खर्चाचो म्हणजे 2019 जे लोकसभेचें इलेक्शन जाल्लें ताचो टेंटेटिव्ह खर्च इलेक्शन कमिशनान दिला तो साधारणतः 50 लाख कोटी खर्च जाता पण 2024 जो आसा सॉरी 50,000 कोटी पण 2024 जो आसा इलेक्शन तातूंत आपूण खर्च डिक्लेअर करूना सरकारान इलेक्शन कमिशनान पण साधारणतः 1.50 लाख 1,50,00,000 रुपया ते साधारणतः खर्च जातात तो आमच्या GDPचो साधारणतः 1.5% GDP जाता त्यामुळे हो सगळो विशय जो आसा तो खर्चाचो आसाच म्हणजे एका अर्थान आमच्या मोठ्या प्रमाणात हो खर्च वांटवला आसत जाल्यार आमच्या समाजाच्या शिक्षणा खातीर आसत किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर आसत आमच्या सोशल एक्टिविटी वेलफेअर एक्टिविटीज आसात त्याच्या खातीर वापरूं येतात दुसरे अनेक आसात की सोशल जे समाजाचें ध्रुवीकरण जे जातात ते परत जावचें ना जे कसं आता एका प्रदेशात इलेक्शन जालें जे 5 वर्सां आमी बरोबर आसतात पण 5 वर्सां नंतर इलेक्शन आयलें की सगळे आमचे लिडर्स आसात ते वेगवेगळे तरेन उलोवपाक लागतात समाजाच्या नांवान मतां मागतात धर्माच्या नांवान मतां मागतात ते सगळो कमी जातलो एक तरेन समाजीक ध्रुवीकरण जो आसा तो विशय कमी जातलो
आनी एक गजाल जी आसा की मोठ्या प्रमाणात नेते जे आमचे आसात तांकां प्रचारा खातीर झोपून दिवचे पडटात. नरेंद्र मोदी आसात किंवा बाकीचे सगळ्या स्टेटीचे चीफ मिनिस्टर आसात ज्या जाग्याचेर जातात तांकां झोपून दिवचे पडटात आनी त्यामुळे तांचो टायम खूब हें जाता. आनी हो कॉन्सेप्ट नवीन ना. अनेक विकसीत देश जे आसात, अमेरिका सारको देश आसात किंवा साऊथ आफ्रिका देश जे आसात आनी मोठ्या प्रमाणात आपल्या देशांत ही प्रक्रिया लाभिल्ली आसात. एकाच वेळाचेर इलेक्शन घेवप आनी 5 वर्सां निरंतर विकासाचें काम करप हो कॉन्सेप्ट आमी सगळे करून फुडें वतात. आमचे मदीं कांय अध्यक्ष आसात, आमचे मदीं कोण सरपंच आसात, तांकां विनंती करता की हो सगळो विशय आनी फुडें वचून आमकां थोडेशे त्या जाग्यार रिजोल्युशन्स जाय लागतली. म्हणजे पंचायत लेवलचेर त्या सरपंचा कडल्यान म्युनिसिपलचे चेअरमॅन ते सगळे आमी तुमचे कडेन कॉन्टॅक्ट करतात. पूण ही सगळी रिजोल्युशन तुमी घेतले आनी धाडटले आनी हो जो विशय फुडें वयता ताका तुमी सगळे सहकार्य करतले अशी आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 वर्स सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. विस्वासपाक जशें आमचे इलेक्शन लागीं येतले, वन नेशन वन इलेक्शन हो विशय हो चर्चेर येतलो आनी म्हणून सगळे आमी एक्टीव मेंबरान हो समजून घेवन म्हाका दिसता आमचे वोटरांक तो बरे तरेन समजावपाची गरज आसा. कार्यक्रम फुडें व्हरतना हांव मागता आमचे राज्यसभेचे खासदार माजी प्रदेशाध्यक्ष श्री सदानंद सिंग तनावडे की तांणी येवन आमचो ह्या आयच्या संमेलनाचो पयलें सेशन तांणी घेवचें. भारतीय जनता पार्टी उत्तर गोंयच्या सगळ्या एक्टिव्ह मेंबरशीप जेंच्यांनी केल्या त्या संमेलनात हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक, आमचे केंद्रांतले मंत्री आनी उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद भोव नायक, आमचे गोंयच्या मंत्रिमंडळांतले मंत्री रोहन बाब खंवटे, बाबूश मंचारात, आमदार जेनिफर मंचारात, दिलेला लोबो, प्रवीण हार्लेकर, बाबू आमचे रुडॉल्फ फर्नांडीस, राजेश फळदेसाय, प्रेमेंद्र शेठ, बाबू कवळेकर, दयानंद कारगोडकर, दयानंद सोपटे, व्यासपीठाचेर आमचे रुपेश बाब कामत, विश्वास सदरकर, सगळे पार्टीचे पदाधिकारी, समोर बशिल्ले पत्रकार आनी उत्तर गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघातले एक्टिव्ह मेंबरशीप केल्ल्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्या भावांनी भयणी, सगळ्यांत पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. कारण आपापल्या मतदारसंघा भितर तुमी आपले एक्टिव्ह मेंबरशीप जे फॉर्म आसा ते भरल्यात आनी सगळेच जाण एक्टिव्ह मेंबर जाल्ले आसा. वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर संमेलनाय जालीं, ताच्या भितर सगळ्यांक आपयल्ले आनी त्या निमित्तान एकूण भारतीय जनता पार्टी कशा पद्दतीन वाटचाल ह्या संदर्भांतल्यान तुमी सगळ्यांनी आयकल्लें आसा. आनी खऱ्या अर्थान आमी एक्टिव्ह मेंबर जे आसात हे खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीचे खरे खांबे जेंका आमी म्हणटात ते तुमी आसात. आनी म्हणून सगळ्यान पयलीं हांव म्हजो विशय दवरच्या पयलीं ज्या तरेन लोकसभा आनी राज्यसभा ह्या दोनूय पार्लिमेंट हावजा भितर वर्क अमेंडमेंट बील जें आसा हें नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर जे किरण रिजिजू हांच्यांनी मांडलें आनी देशांतल्या इतिहासा भितर लोकसभे भितर सकाळी 1 सुरू जालें ते रातचे 2:30 तें बील पास जालें आनी राज्यसभे भितर सकाळी 4:15 तें पास जालें. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजी आनी सगळ्या केंद्रांतल्या मंत्र्यांचे ताळयो मारून सगळ्यांनी अभिनंदन. एक हिस्टॉरिकल डिसिजन त्या संदर्भातले डिटेलिंग एनालिसिस तुमच्या समोर येतलें. जशें वन नेशन वन इलेक्शनाचो विशय तुमच्या समोर दवरलो तर त्या प्रमाण वर्क कोडाचे सगळ्यांक कितें एक्झॅक्ट ह्या संदर्भातली माहिती तुमच्या सगळ्या पर्यंत थोडे सरी येतली. आमी पळयलें की ज्या तरेन 2014 नंतर ह्या देशा भितर ट्रान्सपरन्सी आयली म्हणजे आमी सगळे एक्टिव्ह मेंबर आसात. भारतीय जनता पार्टीचे आमी खरे आवाज आसात आनी जो पर्यंत आमी कन्विन्स जावचे ना तो पर्यंत आमी दुसऱ्यांक कन्विन्स करपाक शकचे ना. आमी प्रायमरी मेंबर आमचे भरपूर आसात. 4 लाख प्लस प्रायमरी मेंबर केले, कमिट्यो जाल्यो, आपापल्या मतदारसंघातल्यो आमी सगळ्यांनी समित्योचें गठन केलें, डिस्ट्रिक्टाच्यो सगळ्यो कमिटी जाल्यो, स्टेटीची केन्ना तरी डिक्लेरूय जातली. पण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तुमी सगळे आसात जे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान नेतृत्व करणारे तुमी सगळे आसात. आनी त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय की नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर ह्या देशा भितर कशा पद्दतीन वेगवेगळे योजना राबयल्यो. गोंयच्या संदर्भातलो विशय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत थोड्या वेळान येतले ते उलयतले. पार्टीच्या संदर्भातलो विशय आमचे अध्यक्ष दामू नायक उलयतले, भाऊय आमचे केंद्रांतले कांय विशय उलयतले. पण खऱ्या अर्थान ट्रान्सपरन्सी आमी जर पळयली आसत जाल्यार ह्या देशा भितर इकॉनॉमीक आर्थीक विकास हो आमी गेल्या 2014 ते आतां पर्यंत आमी पळयत आसात. 2014 ते 24 पर्यंत
आणि परत हे 11वें वर्ष आज हळूहळू सोपत आयिल्लें आसा. फंडामेंटल रिफॉर्म्स इन गव्हर्नन्स पयलींची सरकारां आमी पळयलीं आनी आतां वेगवेगळे बदल जे आमी पळयतात, वेगवेगळी बिलां आमी जी पळयतात, वेगवेगळे डेव्हलपमेंट आमी जे पळयतात, हे नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचे सरकार जे आसा हे पळयतात. सिग्निफिकंट सोशल वेलफेअर म्हणजे बारीकच्या बारीक मनशा पर्यंत हे सरकार पावप. ह्या देशा भितर आमी जर पळयता आसत की देश आमचो ह्या जगांतलो नंबर 1 ताकद 2047 जावपाक जाय अशें जर आमी मानता आसत जाल्यार ह्या देशांतलो नागरीक जो आसा, सामान्य नागरीक जो आसा तेचें राहणीमान सुदारपाक जाय. आनी ते जर सुदारतलो आसत जाल्यार बारीकच्या बारीक मनशाक सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो योजना ज्यो आसा हे त्याच्या पर्यंत पावपाचें काम आमकां करपाक जाय. आनी हे करता आसतना रॅपीड ग्रोथ रिव्होल्युशन, डिजिटल रिव्होल्युशन म्हणजे म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर सुरवातीक नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले आनी तांच्यांनी सांगलें की आमी डिजिटल रिव्होल्युशन ह्या देशा भितर करपाक जाय. काँग्रेस फकाणां मारताले, ते म्हणटाले की तुमी कितें भाजी मार्केटान नेटवर्क येतलें काय म्हण. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार नुस्तें विकपी जे नुस्तें विकता थंय सुद्दां वचत जाल्यार तुमच्यान डिजिटल पेमेंट करपाक मेळटा. आनी एक डिजिटल रिव्होल्युशन जें आसा आज आमी देशा भितर पळयतात. बटन दाबतकच त्या मनशाच्या डायरेक्ट अकाउंटात पयशे वचपाक लागिल्ले आसा. गोंया भितर आमी पळयलें आमचे मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण केली, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर, कोणा कडेन वचची गरज ना. काँग्रेसच्या वेळाचेर 100 रुपयाक लागून परत त्या आमदारांच्या दाराचेर वचचें पडटालें, आतां वचची गरज ना, कारण डायरेक्ट डिजिटल ह्या रिफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्ट पयशे लोकांक मेळपाक लागिल्ले आसा. कल्चरल डेव्हलपमेंट जर आमी पळयलो आसत म्हणजे हो विकास सादता आसतना सगळ्या पद्दतीचो विकास जावपाक जाय. आनी ह्या पद्दतीचो वेगवेगळो विकास ट्युरिजम जे आसा म्हणजे आमी आज पळयतात की आमच्या देशा भितरूच अशे कांय वेगवेगळे हे आसात की ते आमी केन्ना पळोवंकूच ना. आनी त्या वेळार नरेंद्र मोदीजी ठरयलें की ह्या देशा भितर आमी भायर आमी पळयतात भोंवपाक वतात म्हणजे आमी जर सगळें पळयलें जाल्यार एका हातून जम्मू काश्मीर आसत किंवा ह्या सायडीक गोवा आसत, बाकीचे वेगवेगळी राज्यां आसत, ह्या सगळ्या राज्यांचो जर विचार केलो सबंद वर्ल्डाक जे आसा ते आमकां हांगा मेळटा. स्नोफॉल जो आसा तो आमी काश्मीराकूय पळोवपाक मेळटा. आनी त्या वेळार कल्चरल टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान राम मंदीर सारकेलें मंदीर जेणे करून आमचो लोक हांगाच उरूं जाय. महाकुंभ मेळावो आमी पळयलो, ह्या देशांतल्या 70 कोटी लोकांनी त्या महाकुंभ मेळाव्याक वचून हजेरी लायली. आनी हे पळयता आसतना जात धर्म हे पळोवना, तो गरीब मनीस काय कितें हे पळोवना, सगळ्या लोकांनी थंय आपण गेले. आनी म्हणून हे करता आसतना म्हाका याद जाता पळय ज्या वेळाचेर राज्यसभे भितर सुधांशू द्विवेदी उलयताले की तांच्यांनी उलयतना सांगलें की आमी कित्याक लागून वक्फ बोर्डाचें बील हे पास जावं जाय. आनी हे सांगतना तांच्यांनी सांगलें की त्या वक्फ महाकुंभ मेळाव्याक खंयच्या धर्माचो कोण आयलो हो कोणें विचारपूस करूं ना. आमी सगळ्यांक मानतात, खऱ्या अर्थान सनातन धर्म जर आमी म्हणटा आसत आमी सगळे एक, हे केवळ भारतीय जनता पार्टी मानता. आनी त्या वेळार आमी सदोदीत हे करता आसतना ह्या देशा भितर सुद्दां आमचे लोक जे आसात हे फिरपाक जाय. आनी म्हणून नवीन नवीन कॉरिडॉर वाराणसी आसतलो, अयोध्या आसतलो, हाचो डेव्हलपमेंट करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. ग्लोबल स्टँडींग आमी पळयलें की ज्या तरेन G20च्यो वेगवेगळ्यो बैठका ह्या देशा भितर घेतल्यो आनी ज्या तरेन आमी पळयलें की कोवीड महामारीच्या वेळाचेर ह्या देशा भितर जगा भितर आपलें नांव मेळयलें. नरेंद्र मोदीजीक एक वेगळे पद्दतीचे लोक पळोवपाक लागले. वर्ल्ड लिडर हे तांच्यांनी पळोवपाचे दृश्टीकोन बदललो, कारण ते ह्या देशाक लागून काम करतात, निस्वार्थी भावनेन काम करतात, स्वार्थ दवरुना. आनी त्यामुळे हे सगळें काम जे आसा हे आमी पळयलें. इकॉनॉमीक ग्रोथ जर आमी पळयलो आसत ह्या देशा भितर 6.5% इन 2024 इकॉनॉमीक ग्रोथ जाल्लो आसा. 2014 पयलीं जर आमी विचार केलो जाल्यार भारत देश 10व्या नंबराचेर आसलो जगा भितर. आज आमी 5व्या नंबराचेर आयल्या. म्हणजे ज्या ब्रिटिशांनी आमचें राज्य केलें, गोंयचेर पोर्तुगीजांनी राज्य केलें, पण आमच्या देशाचें राज्य ब्रिटिशांनी केलें. पण जे ब्रिटीश आज आमच्या पेक्षा सकयल पाविल्ले आसात, आमी आज त्यांच्या पेक्षा वयर पाविल्ले आसात. 2027 पर्यंत भारत देश हो जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली. जर्मनी आनी चायना जे आसा हांकां सुद्दां ओव्हरकम करून भारत देश हो नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर फुडें वचपाचो आसा. आनी हे सगळें करता आसतना हे कित्याक शक्य जालें? नरेंद्र मोदीजी ठरयलें की ह्या देशा भितर प्रत्येकाचो अकाउंट आसूं जाय, कारण फायनान्शियल हे जे आसा हे सगळ्यांक मेळूं जाय ताचो लाभ. आनी म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान लोकांक कशें बेनिफीट मेळटलें, लोकांचो एक पयसो जनधन योजनाच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे बँकेन अकाउंट ओपन करपाचो विशय आसत, जेणे करून फायनान्शियल हातून सुद्दां बारीक मनशाचें योगदान आसपाक जाय हें तांच्यांनी ताचे भितर जाणलें. आनी म्हणून हे सगळें करता आसतना रिफॉर्म, परफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म. रिफॉर्म हे आमी पार्लिमेंटा भितर करतात, परफॉर्म करपाक जाय. आनी परफॉर्म करतलो आसत जाल्यार तें एडमिनिस्ट्रेशन सारकें आसपाक जाय. केवळ एखादी स्कीम आमी पळयताले हेच्या पयलींच्या वेळाचेर
आम्ही बऱ्याचदा पळयताले की काँग्रेसच्या टायमाचेर बेजिकली UPA सरकार हे फावंडेशन स्टोन घालताले, पूण फुडलीं 5 वर्सां ये पर्यंत ते परत फावंडेशन स्टोन घालताले. आणि म्हणून देश ह्या गोंया भितर आमी बऱ्याचदा उलयतात जुवारी ब्रिजाक जे फावंडेशन स्टोन जे घाल्ले आणि गोंयभर जे वेगवेगळे फावंडेशन स्टोन जर सगळे एकठांय केले आसत जाल्यार म्हाका दिसता एक बिल्डींग उबी रावतली. इतले फावंडेशन स्टोन काँग्रेसीन घातल्यात. पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान तुम्ही पळयात जो फावंडेशन स्टोन आमी घालतात त्याच कालावधी भितर आमी ते इनॅग्युरेशनूय करतात हे आमी पळयल्लें आसा. आणि म्हणून ज्या तरेचे रिफॉर्म परफॉर्म आणि ट्रान्सफॉर्म हे पळोवपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या 2014 नंतर त्या सरकारान केल्लें आसा. आणि म्हणून ह्या हातूंतल्यान पळयता आसतना एंटी करप्शन म्हणजे आमी डेव्हलपमेंट करतात पण विकास करता आसतना एक सुद्धा दाग केंद्रांतल्या एकाय मंत्र्याचेर आतापर्यंत हाडपाक शकले ना. आमी पळयताले UPAच्या टेन्युराचेर वेगवेगळे घोटाळे, चारा घोटाळे जाताले आनी कितें घोटाळे, वेगवेगळे घोटाळे आमी पळयले. पण गेल्या 10-11 वर्साच्या कालावधी भितर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाच्या सरकाराचेर आमी एक सुद्धा केंद्रा भितर आमी हें पळयलो ना. आणि म्हणून त्यांचें एकय म्हणणें आसा की आमी जर ह्या देश फुडें व्हरूंक जाय आसत जाल्यार 4 पिलरांचेर हो देश आमी फुडें व्हरपाक शकतात. ताचे भितर नारी आसत, महिला आमचो वर्ग जो आसा, महिला जर सशक्त जाली आसत जाल्यार देश फुडें वचपाक शकतलो. आणि महिला जी आसा तिका जात आनी धर्म लागना, सगळ्या जाती धर्माची ही महिला आसता. तांच्यांनी ठरयलें की युवा जो आसा हो युवा फुडें सरपाक जाय. तो एज्युकेशनाच्या माध्यमांतल्यान आसत, एम्प्लॉयमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आसत, एखादें प्रोफेशन घेवपाच्या माध्यमांतल्यान आसत. हो युवा जर फुडें सरलो आसत जाल्यार आमचो देश फुडें सरतलो. आनी युवा जो आसा ताकाय जात धर्म लागना, तो सगळ्या जाती धर्मा भितर युवा आसपाक शकता. शेतकरी किसान ताका तेंच्यांनी प्राधान्य दिलें. आमी जर देशा भितर आमी किसान जर आमी आमचो देशाचो कोणो म्हणटा आसत जाल्यार तो स्वावलंबी जावपाक जाय. ताका विविध माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या ज्यो स्कीम आसा ह्या वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान ताका घट करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी हे सगळें करता आसतना गरीब मनीस जो आसा, गरीब ह्या मनशाक जात आसतना आमच्या भितर सगळे खंयच्याय जाती धर्माचो मनीस हो गरीब आसपाक शकता. पण ह्या गरीबाक सुद्धा वयर करपाचें काम हे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. म्हणून ते म्हणटात की आमचो देश जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमी ह्या सगळ्या लोकांक घेवन आमकां फुडें वचचें पडटलें. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजीन पयलें ठरयलें की ज्या वेळाचेर आमी पयलें पार्लिमेंटाचें उद्घाटन जालें आनी ताच्या भितर पयलें जर रिझोल्युशन पयलें बील जर खंयचें पास केलें आसत जाल्यार नारी शक्ती अभियान हें जें आसा हें बील पास केलें, जेणे करून 33% रिजर्वेशन हे महिलांक आमच्या विधानसभा आसतली, लोकसभा आसतली हेच्या भितर रिजर्वेशन दिवपाचें काम हें त्या पार्लिमेंटा भितर पास जाल्लें आसा. आज आमी पळयतात आमच्या पंचायती आसत, जिल्हा पंचायती आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, ह्या सगळ्या हाच्या भितर रिजर्वेशन आसा. पण येणाऱ्या कांय 2029 पर्यंत हे रिजर्वेशन जें आसा हे महिलांचें रिप्रेझेंटेशन मोठ्या पद्दतीन ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जातलें. आमी पळयता आसतना पळयतात की महिला एम्पावर जावपाक जाय. आमी केवळ पयलीं भाशणां आयकताले, पण बेटी बचाव बेटी पढाव ह्या माध्यमांतल्यान महिला सशक्त करपाचें काम हे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान गेल्या 10 वर्सां केल्लें आसा. आनी त्यामुळे आज जर आमी पळयलें आसत की खंयचें क्षेत्र तुमी म्हाका एक क्षेत्र सांगात की ज्या क्षेत्रा भितर महिला ना. म्हणजे आमी पळयलें आसत की पायलटा पासून पेट्रोल घालपी, पेट्रोल पंपाचेर महिला आसतली, रिक्षा चलोवपी आसतली, ड्रायव्हर आसतली, कंडक्टर आसतली, आमी बऱ्या तरेन प्रोफेशनल महिला आसतली, बरी आदोगाद महिला आसतली, बरी एंटरप्रायजीस जे बऱ्या तरेन धंदो करपी महिला आसतली, बरी चार्टर्ड अकाउंटंट महिला आसतली, बरी प्रेस रिपोर्टर सुद्धा महिला आसतली. आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर महिलांचो एक आज उदरगत जाल्ली आसा, महिलांचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा. आनी म्हणून हें सगळें कित्याक शक्य जालें? नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें महिला सशक्तीकरण केवळ भाशण दिवन जावचें ना, ते महिलेक सशक्त करची पडटली. आनी म्हणून हावजींग फॉर ऑल ह्या माध्यमांतल्यान महिलांक घर दिवपाचें काम. कारण आमी जरी घर जरी म्हटलें आसत जाल्यार फायनली घराची चावी जी आसा ती त्या महिले कडेन आसता. आनी त्यामुळे ज्या मनशाक घर ना ताका प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान घर दिवपाचें काम केलें. आयुष्यमान माध्यमांतल्यान त्या महिलेच्या घरातल्या कुटुंबाक इन्शुरन्स दिवपाचें काम केलें. आमी दीनदयाळ उपाध्यायाच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंया भितर इन्शुअर्ड केल्ली आसा फॅमिली. कारण एखाद्या घरा भितर एखादो कोण जर आजारी पडलो आसत जाल्यार त्या महिलेक लोन काडचें पडटलें आनी ताका ट्रिटमेंट करचो पडटलो. आनी एखादो गरीब मनीस जो आसा तो परत गरीब जावपाक शकतालो. आनी म्हणून हें जावपाक जायना, ती महिला अशक्त जावपाक जायना, ती सशक्त उरपाक जाय. म्हणून तांच्यांनी अशा पद्दतीचे हे कार्यक्रम जे आसा हे तांच्यांनी राबयले. स्वच्छता रुरल अभियान, स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान आज जर आमी पळयलें आसत टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां गोंयांत व्हडलें दिसना, पण देशभर आमी विचार जर केलो आसत जाल्यार देशभरा भितर कितल्या तरी महिलांक आमी पळयतात की ते टॉयलेट केल्या कारणान म्हणजे स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी टॉयलेट बांदून दिवपाचें काम केलें. आनी म्हाका याद जाता 2014चें पयलें भाशण याद करात. नरेंद्र मोदीजीन पयलें 15 ऑगस्ट 2014
तांच्यांनी लाल किल्ल्याचेर भाशण केलें, तातूंतल्यान प्रामुख्यान म्हणलें भारत स्वच्छता अभियान. बऱ्याच लोकांनी टिंगल मारली, आमचो हांगा वय आसा. त्या वेळाचेर म्हणटाले लोक कितें आमकां कितें सारण मारपाक सांगता काय म्हणून. पूण आज तुमी विचार करात, स्वच्छता अभियानाचो आज जर परिणाम आमच्या भुरग्यांचेर जाल्लो आसा. आज एखाद्या भुरग्यान जर चॉकलेट खाल्ली आसत जाल्यार तो कचरो आपल्या गाडयेन दवरतात, घरा येतकच डस्टबिनान घालतात. हो फरक जो आसा हो नरेंद्र मोदीजी करपाक शकले. आणि म्हणून प्रत्येक हाच्या भितर, ह्या देशा भितर वेगवेगळो डेव्हलपमेंट, वेगवेगळो विकास, कल्चरल डेव्हलपमेंट आसत, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान डेव्हलपमेंट करपाचें काम हे नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. हेरिटेज रिस्टोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान राम मंदिर बांदपाचें काम हे नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे प्रत्येक स्टँडींग, प्रत्येक गोष्ट जी आसा ही विकास करप आनी त्याचो फायदो हो देश आमचो कसो वयर वतलो, हो देश जगात नंबर 1 कसो जातलो, ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक कशा पद्दतीन त्याचें राहणीमान सुदारतले, हे केवळ आनी केवळ नरेंद्र मोदीजीन गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर पळयल्लें आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात, आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज ज्या तरेन आमी ह्या वेळाचेर आमचें बजेट सेशन पळयलें, तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें. आणि ज्या तरेन त्या बजेट सेशनाच्या माध्यमांतल्यान ज्या तरेन विविध संकल्पना म्हणून त्यांच्यानी ह्या वेळाचेर ठरयलें की वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे ट्रेंड जे आसात त्याचेर डिस्कशन करपूच. त्याच्या व्यतिरिक्त स्पेशली वेगवेगळे विषय घेतले, वेगवेगळी डिपार्टमेंटां केली. होम डिपार्टमेंट कशा पद्दतीन चल्लेलें आसा, रेल्वेन कशा पद्दतीन सुदार जाल्लो आसा, हे सगळे विशय जे आसात, एज्युकेशन आसतलें, हेल्थ आसतलें, हे सगळ्या विशयाचेर डिस्कशन दवरलें. हे काँग्रेस आनी बाकीचे युपीए सगळे मणिपूर म्हणून हाऊस एडजॉर्न करताले. तांच्यांनी सांगलें तुमकां उलोवपाक जाय उलयात. रातच्या 2:30 तांच्यांनी डिस्कशन सुरू केलें आणि सकाळी 4:15 डिस्कशन सोंपयलें. आदले दीस सकाळी 3 पर्यंत आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी लोकसभेत आशिल्ले. दुसरे दीस सकाळपासून सकाळच्या 4:15 पर्यंत सगळे खासदार त्या राज्यसभे भितर, लोकसभे भितर आशिल्ले. आणि त्यामुळे तांच्यांनी दाखोवन दिलें आसा की कशा पद्दतीन हार्डवर्क जो आसा तो कशा पद्दतीन करपाक जाय. कारण तांच्यांनी मोठ्या हातून सांगलें की आमी हे केवळ स्वताक लागून करनात, हे ह्या भारत देशाक लागून करतात. कारण आमचें स्वप्न आसा की देश आमची ताकद ही जगात नंबर 1 जावपाक जाय. आणि म्हणून रायझिंग इकॉनॉमीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी आज पळयलें की 2047 आमी भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. आज अमेरिका आमकां रूल करता. 2047 आमी ह्या जगाक आमी रूल करतले. 2027 भारत देश हो 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली. आणि आमी पळयतात की आज सबंद जगभर लोक नरेंद्र मोदीजीक वर्ल्ड लिडर अशा पद्दतीन पळोवपाक लागिल्ले आसा. आणि म्हणून प्रत्येक क्षेत्रा भितर मागीर ते मॅन्युफॅक्चरींग क्षेत्र आसत. आज आमी पळयतात की मोबायल जे आसात, हे मॅक्झिमम मोबायल मॅन्युफॅक्चरींग जे आसा एक टायम चायना करताली. आज देशा भितर आमी आज हळूहळू नंबर 1 जावपाक लागिल्ले आसा. आणि त्यामुळे सस्टेनेबल ग्रोथ करता आसतना ह्या देशा भितर प्रत्येक क्षेत्रा भितर ग्रोथ म्हणजे आज आमी पळयतात रोड कनेक्टिव्हिटी आसतली. आज एक वेळ आसतालो की म्हाका याद जाता, हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो त्या वेळाचेर पयल्या वेळार हांव दुबय गेल्लो 2003 आणि दुबय वयतकच हांवें पयल्या वेळाचेर वेगळ्या पद्दतीचो एअरपोर्ट पळयलो आणि म्हाका तेजे आमचो एअरपोर्ट असो जातलो काय म्हण. पण आज जर आमी पळयलें आसत त्या दुबयच्या एअरपोर्ट पेक्षा मोपा एअरपोर्ट आसत किंवा आमचो दाबोळी एअरपोर्ट आसत हो बऱ्या तरेन एअरपोर्ट जावपाक लागिल्लो आसा. आमी आज ही क्रांती रेल्वे भितर जर पळयता आसत, हांवें पयर मुद्दम म्हाका मुंबय मिटींग आशिल्ली आणि हांवें ठरयलें की बऱ्याच जाण म्हणलें की वंदे भारतान पळोवपाक जाय. हांवें मुद्दम वंदे भारतान पयर प्रवास केलो. गोंयच्यान हांव मुंबय गेलो. वंदे भारतान जेन्ना हांवें ट्रॅव्हल केलें 3:30 हांव थिवी बसलो आणि रातच्या 9:30 हांव दादर देवलो. 6:30 वरांनी हांव मुंबय पावलो. आणि हे पावता आसतना केन्ना मुंबय पावलो कळत ना. वयतकच म्हाका च्या दिली, त्याच्या नंतर म्हाका स्नॅक्स दिलो. तो सोंपता म्हणल्यार म्हाका सूप दिलो आणि सूप सोंपता म्हणल्यार जेवण दिलें. म्हाका अशें न्ही, सगळेच तशेंच करात. आणि त्यामुळे ज्या तरेचेर आनी हांवें सगळ्यांक वैशिश्ट तुमी मुद्दम ट्रॅव्हल करात आनी पळयात तो टॉयलेट जो हांवें पळयलो, आमी विमानांत सुद्दां बऱ्या तरेन टॉयलेट ना, तितलो बरो टॉयलेट त्या रेल्वे भितर दिसपाक लागलो. आणि म्हणून जे परिवर्तन जर आज आमी पळयलें, ह्या प्रत्येक क्षेत्रा भितर परिवर्तन पळयात. एक टायम आसतालो की आमी पळयतात की रेल्वे स्टेशनां जी आसा, आमी म्हणटाले की रेल्वे स्टेशनार वचप काय म्हणून. स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान आज रेल्वे स्टेशनां अपग्रेड जावपाक लागिल्लीं आसा. ज्या तरेचे एअरपोर्ट आमी पळयताले एक वेळ, आज एअरपोर्टा पेक्षा बऱ्या तरेन रेल्वे स्टेशनां जावपाक लागली. आणि आमचे एअरपोर्ट जे आसा ते इंटरनॅशनल लेवलचे एअरपोर्ट जावपाक लागले. बजेट ज्या वेळाचेर पयलें आसलें 2014 पयलीं, हे बजेट रेल्वे बजेट आनी देशाचें बजेट एकदां जायनासलें, वेगवेगळी जाताली. नरेंद्र मोदीजीन दोन्ही बजेटां एकच केली. आणि आज आमी पळयलें एक टायम आसलें नरेंद्र मोदीजी आमकां बऱ्याचदा सांगतात मिटिंगेच्या वेळाचेर बजेट सोंपतकच खासदार ते रेल्वे मंत्र्याच्या फाटल्यान धांवताले. कारण कितें की म्हज्या हातूंत एक स्टॉप दिवपाक जाय, म्हाका एक नवीन रेल्वे दिवपाक जाय, मातसो रेल्वे स्टेशन अपग्रेड करपाक जाय, अशें करपाची गरज ना.
आज ज्या भागा भितर सरकार आसा म्हणजे आमच्या गोंयांत डबल इंजिनचें सरकार आसा, पण ज्या भागा भितर सरकार ना अशा भागांत सुद्धा आज बऱ्या तरेचो विकास या सगळ्या माध्यमांतल्यान सगळे कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी पळयात, रेल कनेक्टिविटी पळयात, एअर कनेक्टिविटी पळयात किंवा वॉटर कनेक्टिविटी पळयात, प्रत्येक क्षेत्रा भितर विकास करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या देशा भितर केल्लें आसा. आनी म्हणून आमी पळयतात की 2 एअरपोर्ट हांगा कांय जाण उलयताले की मोपा एअरपोर्ट जालो की दाबोळी बंद पडटलो. आज मोपा एअरपोर्टाचेरूय 55 विमानां आसात आनी दाबोळीचेरूय 55 विमानां आसात. म्हणजे 110 विमानां ह्या गोंया भितर, कारण ट्युरिजम त्या तरेन वाडिल्लें आसा. आणि त्यामुळे ह्या सगळ्याचो जर विचार केला असा की नरेंद्र मोदीचे सरकार जे आसा हे सगळं चौफेर विकास करपी सरकार आसा. आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी सगळे न्ही, कारण हांव तुमकां विशय कित्याक सांगता, कारण तुमी एक्टीव मेंबर आसात, कारण तुमी खऱ्या अर्थान आमचे लावड स्पीकर आसात. सगळे लोकांक कन्विन्स करपाचें काम प्रायमरी मेंबर करपाक शकना, ताका ही नॉलेज आशिना, ताका ही नॉलेज ही तुमकां आसा. आणि त्यामुळे तुम्ही जर कन्विन्स झाले असत जाल्यार सगळ्या मनशाक कित्याक भारतीय जनता पार्टीक मत मारपाक जाय हें तुमी सांगपाक शकतले. आमी वेगवेगळे पळयले, नरेंद्र मोदीच्या आमचे अमित भाई शाहजीन सांगलें की आमी वेगवेगळ्या भाशेच्या आधाराचेर आमी डिव्हिजन करपाची गरज ना. नवीन ऍक्ट जो हाडलो त्या ऍक्टाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी सांगलें की तामिळनाडूक जर भारतीय जनता पार्टीचे एनडीएचें सरकार आयलें आसत जाल्यार तामिळनाडूक सुद्धा तामिळ भाशेन MBBS करपाक मेळटली हें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आनी त्यामुळे भाशेच्या विरोधी आनी वेगवेगळे करप अशें न्ही, आमी सगळ्या भाशेक तितलोच इम्पॉर्टन्स दितात हें सुद्धा नरेंद्र मोदीजीन सांगिल्लें आसा. आनी म्हणून आज आमी पळयतात की गेल्या 10 वर्साच्या 11 वर्साच्या काला भितर ट्रिपल तलाक सारकेलो एक जो ज्या तरेन कायदो पास केलो त्याच्या भितर आमच्यो मुस्लीम भगिनी ज्यो आसात तांकां तेजे बेनिफीट मेळूंक जाय. नाजाल्यार तलाक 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 म्हणटल्यार त्या महिलेचो संवसार उद्ध्वस्त जातालो, पण ती मुस्लीम जरी महिला असली असत जाल्यार ती आमची भयण आसा हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार मानता. आर्टिकल 370 म्हणजे आमी पळयलें की 370 काडटकच ज्या तरेन आज जम्मू काश्मीर हांगासर परत एकदा ट्युरिजम मोठ्या प्रमाणात वचपाक लागिल्लो आसा. कारण त्या जम्मू काश्मीरा भितर ह्या सरकारान केवळ आनी केवळ UPA आपले केवळ राजकारण आणि मताचे राजकारण केले, पण भारतीय जनता पार्टी मताचे राजकारण करना. आणि म्हणून आम्ही वेगवेगळे वर्क बोर्डाच्या संदर्भात हे विविध विषय आज गेल्या 10 वर्षाच्या कालावधी भितर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्ले आसा. म्हणून येणाऱ्या दिसांनी सुद्धा आमकां सगळ्यांक वेगवेगळे विषय, आता 1 नेशन 1 इलेक्शन येणाऱ्या कदाचित आम्ही मॉन्सून सेशन जे आसा पावसाळी तेन्ना कदाचित 1 नेशन 1 इलेक्शनूय जातलें. आज देशा भितर युनिफॉर्म सिव्हील कोड ना गोंया भितर आसा. हे वेगवेगळे विषय जे आसात हे ह्या हातूंतल्यान हे जातले आनी केन्ना तरी एक बरें डिसिजन ज्या तरेन हो देश फुडें वचपाचें. कारण देश केवळ देश आनी देश हे अमित भाई शाहजी आसत, आमचे नड्डाजी आसत किंवा आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आसत, तेचे एकमेव एक आसा की हो देश फुडें वचूंक जाय, आमी जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय. आनी म्हणून विविध संकल्पना विविध विकास हो तांच्यांनी केल्लो आसा. आनी त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक हे खबर आसचें म्हणून हा विशय तुमच्या जवळ दवरलो. हांव तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा अभिनंदन करता, कारण तुम्ही सगळे ऍक्टिव्ह मेंबर, भारतीय जनता पार्टीची ताकद तुम्ही आसात. आणि त्यामुळे येणारे प्रत्येक निवडणूक, मागीर ती लोकसभेची 2029 ची निवडणूक आसत, येणारी 2027 ची विधानसभा आसत किंवा येणारी आमची म्युन्सिपालिटी आसत, जिल्हा पंचायती आसत, या सगळ्या हातूंतल्यान आमकां निवडणुकी परत जिखपाक जाय. तुम्ही करते अशी अपेक्षा करता आणि तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. आता थोडे खुर्च्यो आसा, कार्यकर्त्यांक विनंती करता आता 7-8 खुर्च्यो उरल्यात आनी येवन बसून खंयच्यो फुडल्या उजव्या सायडीक. कार्यक्रम फुडें व्हरतना येणाऱ्या फुडल्या आठवड्यात बाबासाहेब आंबेडकर जयंतीच्या निमित्तान जे कार्यक्रम आसात त्या संदर्भात थोडक्यात आमचे उत्तर गोवा प्रभारी डॉ. सिद्धार्थ उगळकर हे तुमच्या समोर मांडटले. धन्यवाद रुपेश. माचेर बसले सगळे मानेस, आमचे मंत्री, सगळे आमदार, पदाधिकारी, दोन्ही उत्तर गोंयचो जिल्हाध्यक्ष, मिडिया आणि तुम्ही सगळे हांगा जमिल्ले एक्टीव मेंबर्स. म्हणजे मुखार 2च विशय आसा. पयले म्हणजे तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, आमचे नवनिर्वाचित अध्यक्षाचे अभिनंदन करता. आता मी कित्याक काय म्हणटलें जाणून घ्या. पयलींच आमी स्थापना दिवस साजरो केलो न्ही. हांगा आशिल्ले कितले जाणांनी जेल्लेले आपापल्या घराचेर आमी सगळ्यांनी मेळून गायले. आनी ताका लागून गोंय नंबर 1 राज्य म्हणून भारतीय जनता पक्षान सगळ्या राज्यांमदी गोंयच्यान जय
निर्वाचित अध्यक्षाचे मुद्दम जावन अभिनंदन करतात आनी सगळ्यांक फाटी लागून सगळ्यांक बरोबर घेवन हो एक आमकां नवो पायंडो घालून दिला. गोंय राज्य नंबर 1 आयज भारतीय जनता पक्षाचें राज्य जाल्लें आसा. म्हजे मुखार विशय आसा तो डॉक्टर बाबासाहेब भीमराव आंबेडकर सन्मान प्रोग्रामाचे जे आमी कार्यक्रम करपाचे आसा ताजे बद्दल तुमकां सगळ्यांक सांगपाक फाल्यां ताजी 6 वरांचेर व्हिडिओ कॉन्फरन्स सगळ्या बूथ अध्यक्षांनी जनरल सेक्रेटरी बरोबर जातलीच. प्रत्येक मतदारसंघात कितें कितें करपाक तें पूण एक जस्ट ब्रीफ सांगपाक तुमकां हांगा उबो रावलो. आमकां सगळे जाणात बाबासाहेब आंबेडकराची जयंती केन्ना आसा? 14 सोमार दीस 14 एप्रिला. 13 तारखेक आमचे 6 कडेन बाबासाहेब आंबेडकराचे पुतळे आसा. एक म्हणजे पेडण्या, म्हापशां, पणजे, मुरगांव आनी चिखले, जुवारीनगर ह्या 6 कडेन आमकां त्या मंडळाच्या मार्फत आमकां स्वच्छता कार्यक्रम हातान घेवपाक जाय. ते पुतळ्याचे भोंवतणी पुतळ्याची स्वच्छता, पुतळ्याच्या सभोवतणी सगळी स्वच्छता आनी सांजचो डेकोरेशनाचो प्रोग्राम, थंय दिवे लावपाचो प्रोग्राम हो आमकां हातान घेवपाक जाय. ही 6 मंडळां आमकां 6 मंडळांनी हे सगळे प्रोग्राम आमकां अरेंज करचे पडटले. कालच आमचो SC मोर्चाचो अध्यक्ष सिद्धेश पेडणेकर हांव दिल्लीक वचून आयला. दिल्लीक एक वर्कशॉप कार्यशाळा जाल्ली आनी एक मुद्दम भारतीय जनता पक्षान हो कार्यक्रम हातान घेतला. कित्याक काय म्हणल्यार काँग्रेस एक फॉल्स नेरेटिव्ह ह्या देशभर उबें करपाक सोदता. हे अशें चित्र प्रोजेक्ट करपाक सोदता की खंय तरी भारतीय जनता पक्ष हो SC समाजाचेर अन्याय करता. बाबासाहेबाचे संविधान जे बरयल्लें आसा तें चेंज करपाक आमी फुडें सरले आनी म्हणून आमकां लास्ट लोकसभा इलेक्शनाक मार बसलो. पूण खंय तरी हे नेरेटिव्ह बदलपाक आमकां हो कार्यक्रम व्हडा दबाज्यान घेवपाक जाय. 14 तारखेक 13 तारखेक हे 2 कार्यक्रम जाले, स्वच्छता आनी डेकोरेशन. ताच्या नंतर आमकां 14 तारखेक बुथाचेर आमकां बाबासाहेबाच्या प्रतिमेक बुथाचेर हार घालपाक जाय. आमकां संविधानाची शपथ घेवपाक जाय. प्रिएम्बल आसा तें वाचपाक जाय. प्रिएम्बल सगळ्यांक खबर आसा न्ही? हय काय ना? प्रिएम्बलाची आमकां शपथ घेवपाक जाय. 14 तारखेक बुथाचेर प्रत्येक बुथा ते फोटो आमकां अपलोड करपाक जाय. सरळ परत एकदा जर आमकां रिकॉर्ड करपाक जाय, गोंय राज्य जर आमकां नंबर 1 करपाक जाय जाल्यार हे परत एकदा आमकां रिकॉर्ड क्रिएट करचो पडटलो. सरळ एपाचेर अपलोड करून आमी केल्ल्या कार्याची ते दखल घेता. खंय तरी दखल घेता आमच्या कार्याची आनी म्हणून आमकां परत एकदा नंबर 1 करपाक हे सरळ एपाचेर फोटो अपलोड करपाक जाय. 14 तारीख ह्या 6 जाग्यार जे पुतळो आसतले थंय कार्यक्रम जातले. पणजे आमचो ऑफिशियल कार्यक्रम जाता. कुडचड्यार आनी एक आसा, कुडचड्यार एक पुतळो आसा. अशें 6 जाग्याचेर आमकां गार्लँडींग, प्रिएम्बलाचें वाचप आनी थंय एक कार्यक्रम करपाक जाय. स्वीट्स वाचपाक जाय. आमचे थोडे SC 35 आसतात, थोडे आमचे शेड्यूल्ड कास्टाचे वाडे आसतात. थंय वचून आमकां कितें तरी सेवा कार्य करपाक जाय. मागीर तें कितें आसूं, एक स्वीट्स वाचपाचें आसूं, ते भुरग्यां मदीं खेळणी वांटपाचें आसूं, ऑर हेल्थ कॅम्प आसूं, कितें बारीक सारीक कितें तरी सेवा कार्य आमकां थंय वचून करपाक जाय. तांच्या मदीं इंटरॅक्ट जावपाक जाय. हे 14 तारखेचे कार्यक्रम जाले. 15 तारीख ते 25 तारीख आमकां 2 डिस्ट्रिक्टान म्हणजे एक उत्तर गोंय आनी एक दक्षिण गोंय म्हणून आमकां एक कार्यशाळा करपाक जाय की खंय काँग्रेसीन बाबासाहेब आंबेडकराक कसो त्रास दिलो तो. हे काल आम सिद्धेश सांगतो, सिद्धेश खरें मरे आमी काल दीसभर थंय दिल्लीक वर्कशॉपान आमकां डिटेल प्रेजेंटेशन दिल्लें. हे काँग्रेसीन बाबासाहेब आंबेडकराक सदांच चेपवपाचो प्रयत्न कसो केलो आनी काँग्रेसीन SC समाजा खातीर कितें केलें कांयच करूं ना. वेल्यान अवहेलनाच केली सदांच. आनी म्हणून आमकां हे आयज एक्सपोज करचें पडटलें. आनी म्हणून हो दोनूय डिस्ट्रिक्ट लेवल कार्यक्रम हातान घेतले. तातूंत सगळे समाजाचे इंटलेक्च्युअल्स बुद्धिजीवी तांकां आपोवन आमकां 2 सेमिनार घेवचे पडटले. ताजी डिटेल्स येतलीच. पूण ताज्या भायर 100 आमचे SC समाजांतले प्रॉमिनंट नागरीक जे आसतले तांचे मुखारी वचून आमी एक बुकलेट तयार केल्या. ती दिवन तांचे कडेन इंटरेक्शन करून तांकांय भारतीय जनता पक्षाचो स्टँड पटोवन दिवचो पडटलो. पूण आमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट हांगा सगळ्यांत जमिल्ल्या कार्यकर्त्यांक मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे बुथाचेर 14 तारखेक बाबासाहेबांच्या प्रतिमेक हार घालून थंय बारीकसो बुथाचेर सेलिब्रेशन कार्यक्रम आनी फोटो अपलोड मात जरूर करात. हांव चड वेळ घेना. सगळ्यांक धन्यवाद. हांगा म्हाका आपोवन उलोवपाची संदी दिली म्हणून सगळ्यांचे आभार मानता.
परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन. जय हिंद, जय गो. कार्यक्रम सत्र पुढे होताना आता आमचे युनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पॉवर आणि उत्तर गोयचे खासदार आमचे श्रीपाद लाडके श्रीपाद भाऊ म्हणून आमकां सगळ्यांक संबोधित करचे. नमस्कार. भारतीय जनता पार्टीने आयोजित केलेल्या सक्रिय कार्यकर्ता संमेलनात उत्तर गोव्याच्या माजी उपस्थित पार्टीचे अध्यक्ष आणि श्री दामू नाईक, राज्यसभेचे खासदार तसेच माजी अध्यक्ष श्री सदानंद शेठ तानावडे, माजी उपस्थित गोवा राज्याचे मंत्री बाबुराव वनखवटे, बाबू वंशराज, पार्टीचे सगळे आमदार नाव घेणार, तसेच पार्टीचे सगळे पदाधिकारी, माचेर उपस्थित इतर सगळे मान्यवर, समोर उपस्थित पक्षाचे सगळे सक्रिय कार्यकर्ते, बंधू भगिनी, प्रेसाचे मेंबर, उपस्थित भावांनो आणि बहिणींनो, कालपासून गेले 4 दिवस सतत भारतीय जनता पक्षाचे कार्यक्रम आम्ही सगळे संमेलित झाल्यात. पहिला कार्यक्रम आम्ही केलो की पार्टी फाउंडेशन डे 6 एप्रिलला आणि उत्तम रीतीने हा कार्यक्रम पार पडलो. दुसऱ्या दिवसाचा कार्यक्रम आयलो आदरणीय अटलजीची जन्मशताब्दी वर्ष. तो कार्यक्रम आम्ही पणजे साजरो केलो. काल आशिल्लो सक्रिय कार्यकर्त्याचो हे दक्षिण गोयचे संमेलन उत्तम प्रकारे जाले. उपस्थिती जबरदस्त उपस्थिती आशिल्ली आणि आज 4थ्या दिसा कंटिन्युअस आम्ही उत्तर गोव्याचा कार्यक्रम सक्रिय कार्यकर्ते कार्यक्रमांत घेतात. तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. मोठ्या संख्येन तुम्ही सगळे आयले आणि गेल्या संघटनात्मक निवडणुकीक जे कितें आम्ही सगळ्यांनी प्रयत्नपूर्वक काम केले, सगळे बूथ गठीत केले, सगळे मंडळां गठीत केली, जिल्हे गठीत केले आणि आज प्रत्यक्ष सगळे संघटन मधून जाऊन अध्यक्षाची निवडणूक झाली. ते सगळ्याचे जे कितें श्रेय आसा हे सगळ्या कामाचे की श्रेय तुमकां सगळ्यांक आसा. तुम्ही सक्रिय जाले म्हणून इतले बेगीन पक्षाची निवडणूक झाली आणि सगळ्यो गोष्टी कार्यक्रम सुद्धा नियोजितबद्ध पुढे व्हरपाक तुमच्या सगळ्यांची साथ आमकां मेळ्ळी त्याबद्दल तुमचे सगळ्याचे मनापासून अभिनंदन करता. खरोखर मन भरून येता. आज जी संख्या आसा ती संख्या पळयल्यानंतर की खंयच्याय एका डिस्ट्रिक्टाची संख्या आणि तेजी सक्रिय कार्यकर्त्यांची सगळ्यांक जर आपयले कदाचित अशे तरेचे 4 हॉल भरतले अशी तरेची ताकद आज भारतीय जनता पक्षाची वाडल्या आणि ती तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान वाडल्या हे कोणूच अमान्य करची ना. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक फुडें वचून येणाऱ्या काही गोष्टी आसात. आज म्हणजे पयलींच्या वक्तांनी ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून कितें कितें करपाक जाय जशें आमी गेली हे 4 दीस सतत कार्यक्रम करतात. येणाऱ्या 14 तारीख पर्यंत आनी कितले 5-6 कार्यक्रम आहा ते कशे तरी आमकां फुडें व्हरपाक त्या संदर्भात मार्गदर्शन केलें. भारतीय जनता पार्टी ही सक्रिय कार्यकर्त्याची पार्टी आसा हे आज प्रत्यक्षान आमकां सगळ्यांक दिसून आयलें. पार्टी जेन्ना फाटीं वचपाची गरज ना, वेळ इल्लोसो कमी आसा, परंतु जे काही शून्यातून विश्व निर्माण करपाचें कितें काम आसा ते काम त्या कामाक तुमचे सगळ्यांचो सहभाग आसा, तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य लाभलें आणि म्हणून गोंयांत 3-3 वेळा सत्ता केंद्रान 4-4 वेळा सत्ता हाडपाचें जे कितें मोठें काम म्हणजे शिवधनुष्य पेलपाचें काम जे कितें केलें
ते सगळे तुमचे सगळ्यांचे सहकार्यान कार्यकर्तो हो खरोखर परिवर्तनाचो खरोखर एक बिंदू असा. कार्यकर्त्या शिवाय काहीच गोष्टी हालत नाही म्हणून ही जी मदार असा पक्षाची मदार ही तुमच्या सगळ्यांच्या खांद्यार असा आणि ती तुम्ही पेललेली असा. त्यामुळे आमकां सगळ्यांक फुडें वचून येणाऱ्या फुडले ज्यो काही गोष्टी आसा त्यो गोष्टी करपाक जायो आणि म्हणून जी जी जबाबदारी आमच्या सगळ्यांचेर आसा आपापल्या फुटाची आसतली आपापल्या मतदारसंघाची आसतली आपापल्या जिल्ह्याची आसतली ती सक्रियपणे आमी जर केली जाल्यार भारतीय जनता पक्षाकडे फाटीवान पळोवपाची केन्नाच हें येवची ना. आमी सदांच एक वेगळ्या पद्दतीन वेगळ्या हातूंतल्यान आमी विजय प्राप्त करीत फुडें वतले हातूंत अजिबात दुबाव दिसना. गोंयच्या पार्टीचो इतिहास तुमकां सांगपाची गरज ना. केंद्रांत जशी भारतीय जनता पक्ष फुडें आयलो आणि अशाच पद्दतीन 1980 जे काही थोडा मातसो फाटी वता 1980 जी परिस्थिती आशिल्ली भारतीय जनता पार्टीतून फुटून म्हणजे भायर सरलो तांच्या ज्याच्यामुळे दुहेरी सदस्याचो वाद निर्माण करून भारतीय जनता पक्षाक कुशीक काडपाचो प्रयत्न जालो आणि ते काँग्रेसचे षडयंत्र आशिल्ले तातूंत ते यशस्वी जाले. चरण सिंगा प्रायम मिनिस्टर केलो मोरारजी देसाय हातून आणि भारतीय जनता पक्षाचे सगळो कार्यकर्ते पक्ष हे जनता पार्टी सोडून भायर आयले आणि कारण ताणें म्हटलें की जो आमी जे राजकारणांत फुडें आयिल्ले आसा त्या सगळ्या राजकारणाचो आमचे समोर जो हें आसा विचार जो आसा तो विचार त्या राष्ट्राचो विशय प्रथम आसा. माननीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आज उलयतात सगळ्यांच्या वतीन तांचे स्वागत करतात. आणि म्हणून आम्ही कदाचित पक्ष जनता पार्टी सोडू शकतले परंतु जे काही संघाचे जे काही संबंध आहात ज्या आणि आमकां ह्या राष्ट्राचो विचार करपाक शिकयले समाजाचो विचार करपाक शिकयले त्याग करपाक शिकयले अशे त्यागवंत अशे इतिहास आशिल्ले पक्ष हेका आमी खंय सोडूंक शकचे ना. कारण हो जो रस्तो ह्या राष्ट्राचे सगळ्या समाजाचे सगळ्या देशाचे कल्याण करपाचो हो एक मार्ग आसा आणि हो मार्ग आमी सोडची ना. आणि म्हणून भारतीय जनता पक्ष 1980 स्थापन जालो ताजे नंतर 84च्या निवडणुकीक कदाचित अपयश नाही हे खंय तरी मातशें फाटीं उरले. 2 खासदार 1984 संपूर्ण देशात आयले आणि ताजे नंतर भारतीय जनता पक्षाची जी घोडदौड सुरू झाली त्या हातूंतल्यान 1999 वाजपेयीच्या नेतृत्वाखाली भारतीय जनता पक्षाचे पहिले सरकार आयले एनडीएची सरकार आयले आणि ताजे नंतर कदाचित इल्लोसो ब्रेक लागलो. 2 वर्सां आमी सीट वाडले भारतीय जनता पार्टीचे परंतु सत्ता आमी हासील करूंक शकले ना. म्हणून 2014 जेन्ना परत निवडणूक जाली त्यावेळेच्या आतापर्यंत जवळजवळ 3 सरकारां माननीय नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वात आमी 3 सरकारां घडयली आणि हे सगळो प्रवास जो आशिल्लो हो जेन्ना कार्यकर्तो पेटून उठलो तुमचे सारको कार्यकर्तो संपूर्ण देशांत पेटून उठलो आणि पक्षाचे संघटन जे कितें आसा ते संघटन मजबूत केले आणि सरकार आयल्या नंतर भारतीय जनता पक्ष कितें आसा भारतीय जनता पार्टी कितें आहा हे सगळ्यांक दाखोवन दिवपाचें काम जालें. आणि म्हणून विकास आसतलो वेगवेगळे पैलू हे सगळे साधारण बाबा आपल्या भाशणात सांगले नंतर मुख्यमंत्री उलयतले अध्यक्ष उलयतले परंतु हे सगळे परिवर्तनाचे जे कितें काम आसा ते हाज्या फुडें आमकां वचून करपाचें आमकां खुबश्यो गोश्टी करूंक जायो. त्यो काही आमच्या सांगपाक खुशी भोगता. भारतीय जनता पार्टी असो एक पक्ष आसा तो जाहीरनाम्यान आपले जे कितें सांगता ते जाहीरनामा परिपूर्ण करपाचें काम करता आणि अशें करीत आयिल्ले कारणान लोकांचो एक मोठो विश्वास भारतीय जनता पक्षाचेर बशिल्लो आसा. हांव एक 2-3 गोश्टी तुमकां सांगतलो आनी म्हज्या भाशेन आटोपते घेतलो. आमी आमच्या जाहीरनामा राम मंदिराचो संकल्प घेतला ते राम मंदिर पूर्ण जालें सगळ्यांनी सहकार्य सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांनी मदत करून कारण राम हो आमचो आदर्श आसा त्या देशाचा आदर्श धर्म खंयचे आसूं परंतु हो देश कसो आसचो त्या देशाचें नांव लोकीक अजून मेळटा हे रामाच्या एकूण सगळ्या रामायणाच्या ताच्या सगळ्या वागण्यामुळे हे सगळे गोष्टी जाल्ले आसात. आज गीतेच्या माध्यमातून जे तत्वज्ञान जगाच्या कल्याणाचे तत्वज्ञान आसा ते तत्वज्ञान आज ह्या आमच्या देशातून लोक घेतात आणि म्हणून ह्या आदर्श पुरुषाचे मंदिर त्या आम्ही देव म्हणू किंवा आदर्श मनीस म्हणू परंतु ज्यांनी खरोखरूच जीवनात मनशान कितें करचें हे शिकोवपी जे कितें आसा तो आमचो सगळ्यांचो आदर्श आहा म्हणून ताजें मंदीर परत ताका ताणें मोडून थंय जाग्यार दुसरे धर्माचे आयिल्ले ते परत एक जाग्यार बसयले आनी ताका तुमी सगळे साक्षी आसात. दुसरी गोश्ट आशिल्ली
ह्या देशात तरेतरेचे कायदे भारत देश हो खंय तरी हांगसरल्या लोकांचो देश आसा हांगसर रावणाऱ्या सगळ्या समाजाचो देश आसा तांणी ह्या देशाशी प्रेम करचें हो राष्ट्रवाद आपल्या उराशी बाळगचो आनी जाल्यारूच हो देश संपूर्णपणे खंय तरी बरो उरूंक शकता सेक्युलरिझम हो भारताचो जो काही एक हें आसा गूण आसा तो गूण खंय तरी उठून दिसता आनी म्हणूनच आमकां ह्या तरेचे कायदे हाडचे पडले CAA म्हणून तो कायदो तुमी आयकलो की खंय तरी येतात कोणूय हांगा रावतात म्हणून आमच्या पंतप्रधानान म्हणलें की आमी भारत देश हो खंय तरी धर्मशाळा न्ही कोणूय येयलो कोणूय रावलो कोणूय येयलो कोणूय गेलो हें जावचें ना आनी म्हणून खरो कायद्यान येतलो खंय तरी ट्युरिस्ट आसलो तो कायद्यान हांगा येवचो कायद्यान ताणी वचचें पूण हांगा येवन खंय तरी स्थायीक जावपाचो प्रयत्न करचो न्ही आनी अशे तरेची खंय तरी गोंधळ घालपाचो प्रयत्न करची म्हणून CAA कायदो केलो काय नंतर मुस्लीम भयणी खातीर जे कितें त्रास जाताले 3 तलाक सारको कायदो सुप्रीम कोर्टान खंय तरी वेगळे पद्दतीचो निर्णय दिल्लो शहाबानो प्रकरणांत परंतु काँग्रेस सरकार ते मानिनाशिल्लें म्हणून हो एक म्हणजे तांकां खंय तरी ह्या सगळ्या जाचातून मुक्ती दिवपाक 3 तलाक केलो त्या नंतर काल सुद्दां जो एक वक्फ बोर्डाचो जो काही निर्णय जालो ताचे स्पश्टीकरण पार्श्वनाथन दानवडेन केलें अडे 3 वरां बसून हे कायदे राज्यसभेत लोकसभेत पास केलो हाचो अर्थ इतलोच आशिल्लो खंय तरी हो जातीवाचक विधेयक हो देश मजबूत जावंक जाय जाल्यार सगळे हाचो आदार हो सगळ्यांक मेळपाक जाय वक्फ बोर्डाच्या माध्यमातून ताचो उद्दिश्ट हेच आशिल्लें की सादारण गरीब मुसलमान भाव भयणी जे आसात तांकां पर्यंत ह्या सगळ्या देशाची जी प्रॉपर्टी आसा वक्फ बोर्डाची प्रॉपर्टी देशाची प्रॉपर्टी आसा ती कोणाच्या वेगळ्या राष्ट्राची प्रॉपर्टी ना आनी म्हणून ताचे फायदे सामान्य मनशा मजून मेळनाशिल्लो म्हणून त्या कायद्यान दुरुस्ती हाडपाचें काम आनी तो वेगळो करपाचें काम तेंय जाल्लें आसा आनी त्याच बरोबर मागीर काश्मीराचे 370 कलम आशिल्ले कित्याक हाडले काय ह्या देशांत खंय तरी 2 विधान 2 प्रधान आनी वेगळे कॉन्स्टिट्युशन आसतलें किंवा ह्या सगळ्यो गोश्टी चलची ना आनी म्हणून हो देश अखंड असो एक आसूं जायो आनी म्हणून जे काश्मीरांत 370 कलमा खातीर ज्या पद्दतीन आतंकवाद फोफावलेलो तो आतंकवाद जवळ हे 370 कलम म्हणलेले घोशणा आशिल्लो 370 कलम काडले जाल्यार हे जातलें तें जातलें सगळे माता मारताले परंतु कांय तातूंतल्यान नागरीक सज्ज रावले सरकार सज्ज रावलें कांय जावंक पावना आनी म्हणून ते देशाची अखंडता ही खंय तरी आनी मजबूत जाली अशे ते वेगळे कायदे करून जे आमच्या ह्या देशा समोर ज्यो चॅलेंजी आशिल्ल्यो त्यो चॅलेंजी पूर्ण करपाचें काम जें आसा कमी करपाचें काम जें आसा त्या सगळ्यो गोश्टी ज्यो ज्यो आमच्या जाहीरनाम्यात आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो आमी केल्यो आनी तेच खातीर हाज्या फुडें खुबशे कायदे आसात करपाचे हो देश जर खंय बलवान जावं घट जावंक जाय जाल्यार कांय गोश्टी आमकां करच्यो पडटल्यो आनी ताका लागून जो भारतीय जनता पार्टी मजबूत जाली तर निश्चितपणे हो देश मजबूत जातलो हें इक्वेशन गेल्या 2014 पासून म्हणजे फाटल्या अटलजी सरकारान 5 वर्सां ह्या विकासाची बुनयाद घातली परंतु 2014 मोदीजी आयले नंतर आतापर्यंत विकास कशा पद्दतीन वता हे कधी आमकां सगळ्यांक खबर आसा परंतु आजच्या ह्या मेळाव्याच्या सगळ्या मेळाव्याच्या संदर्भात सांगपाचें म्हणल्यार इतलेंच की ह्या संमेलनाच्या माध्यमातून आमी इतलें कार्य केलें पूण आमी कितें केल्लें लोकां पर्यंत पावूंक जाय ना तर तें पावयतलें जाल्यार सगळ्यो गोश्टी ज्यो जें कितें काम सरकारान गेली कितले वर्सां केलां केंद्रान केलां राज्यान केलां जो पर्यंत आमी लोकां कडेन उलोवचें ना कार्यकर्त्यांच्या माध्यमातून हें जर पावोवचें लोकां पर्यंत तर त्या कामाचो तितलो फायदो आमकां जावची ना आनी म्हणूनच अशें सगळे आमी जे काही सक्रीय कार्यकर्ते आसात त्या योग्य पद्दतीन लोकां पर्यंत पावोवपाचें आमकां काम करपाक जाय एक हांव शेवटचो विशय सांगता तो हेचे विशय म्हणजे तरेतरेच्यो स्किमी तरेचे हें आतां त्यो पक्षाच्या माध्यमांतून तुमचे बरोबर पावलो पूण तो म्हजी जी निश्टी आसा आमकां कळकळेचें आव्हान करता की तातूंतल्यान 1-2 स्कीम बऱ्यो आसात आनी त्यो खंय तरी दुहेरी फायद्याच्यो आसात आमकां खंय तरी कार्बन एमिशन कमी करपाक जाय आज प्रदूशण जें जालां ताचेर मात करपाक लागून मोदीजी जें उतर दिलां त्या हातूंतल्यान की आमी 2040 पर्यंत इतले पर्सेंट पोल्युशन कमी करतले आनी 2047 पर्यंत आमी नॅट झिरो कार्बन एमिशन काम आमी करतले आनी म्हणून ह्यो म्हज्यो मंत्रालयाच्यो स्किमी आसा एक PM मुफ्त बिजली सुरयकर योजना ही आमी प्रत्येक आमच्या घराचेर बसूंक शकता कारण जवळ तातूंतल्यान जवळ 50% जास्त सबसिडी जी आसा म्हणजे आमच्या केंद्रान आमी दिल्या प्रत्येक एका 78,000 रुपये केंद्र सबसिडी दिता गोंय सरकारान मान्य मुख्यमंत्र्यांनी आनी 30% जाहीर केल्ली आसा पण तशें थोडे 10% इन्वेस्ट करून जवळ 2-2.25 लाखाचो प्रोजेक्ट आपल्या घराचेर तर सोलर रूफटॉप बसयले जाल्यार आमी वीजय आमकां जाय ती तयार करतले
एक ज्या तुम्ही इन्व्हेस्ट करतात त्या काहीतरी वर्स 2-1.5 वर्सान पयशे भरतले आणि तितून तुमकां 200 युनिट जे आसा तातूंतल्यान फ्री मेळटले आणि जवळ वर्ष 1.5 वर्सां सगळे तुम्ही इन्व्हेस्ट करते वयतले आणि जी तुम्ही बिजली लायट तयार करतले तातूंतल्यान तुमकां ती ग्रिडार वचून तुमकां तातूंतल्यान पयशे मेळटले. ह्या योजनेचो फायदो फक्त फायदो म्हणूनच न्हय तर एक राष्ट्रकार्य म्हणून प्रत्येकान आपल्या घरात जर हे बसयले जाल्यार कितें जातलें आनी सुर्याची जी ताच्या पासून जी काही लायट तयार जातली तातूंतल्यान आमकांय फायदो आसा आनी देशाकूय ताचो फायदो आसा. तातूंतल्यान आमी कार्बन फुटप्रिंट कमी करूं शकतले. दुसरी जी योजना आसा ती PM कुसूम योजना ती फक्त शेतकऱ्यां पुरती. जवळजवळ 60% सबसिडी घेऊन ते पंप जे आसात डिझेलाचे पंप आसा ते बदलुपाचें काम जे आसा ते हातूंतल्यान जाता आनी म्हणून ते सोलर पॅनल जर बसयले तुम्ही बसयले जे आमचे शेतकरी भाव आसा तांकां विनंती आसा ताणें आपल्या शेतान ते PM कुसूम योजने खाली सोलर पंप बसयचे. डिझेल खंय तरी डिझेल बदलून या सोलर एनर्जीचेर पंप करचो आनी त्या भायर आनी एक तातूंतली वेवस्था म्हणजे ती फक्त कितें आहा की लायटीचे कनेक्शनाचे पंप चलता त्या बदलून सुर्याचे कनेक्शन ह्या सुर्यकिरणाचे तुमच्या सोलर एनर्जी हातूंतल्यान हें बदलुपाचें काम जें आसा तशें तेचे 2 स्किमी आसा आनी भरपूर ताका सबसिडी आसा. ते तुम्ही सगळ्यांनी विचार करून गांवागांवान आमचे शेतकरी भाव आसा किंवा प्रत्येक घरां महेशा येणाऱ्या 1 वर्ष 2 वर्षान गोंयची प्रत्येक घरां जी कितें सोलर पॅनल घेवन आमी स्वयंपूर्ण जावंक जाय. माननीय मुख्यमंत्र्याचो जो हे आसा स्वयंपूर्ण गोवा तातूंतलो हो एक भाग अशें आमी समजुया आणि येणाऱ्या काळात आमी ह्यो सगळ्यो स्किमी एडॉप्ट करून लोकां पर्यंत पावून त्या स्किमीचो भरपूर उपयोग लोकांक करून दिवया आणि आमी सगळे आमी आत्मनिर्भर जावया आपल्या पांयानी उबे जावया इतलें सांगता. आणि परत एकदा काळजा पासून तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यामुळे तुमच्या सगळ्याच्या कामामुळे आज पार्टी हांगापर्यंत पावल्या आणि त्याबद्दल हाजे पूर्ण श्रेय जे आसा तुमच्या सारख्या सक्रिय कार्यकर्ते आसा हे सांगता म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. भारत माता की भाऊ हांगा बसलेले सगळे कार्यकर्ते बूथ अध्यक्ष ते प्रदेश अध्यक्ष आणि ताजे मदीं आमी सगळ्यांनी 50 आणि ताजे जास्त मेंबर केल्या पण आमी सगळे ॲक्टिव्ह मेंबर म्हणून हांगा हाजीर आसा. संपूर्ण देशभर प्रत्येक राज्यांत आज 8 आणि 9 तारखेक हो ॲक्टिव्ह मेंबर संमेलन सगळ्याक चालू आसा. तशेंच आज गोंया आमचे उत्तर गोंयांत 1200 पेक्षा जास्त ॲक्टिव्ह मेंबर हांगा हाजीर आसा 1850 पैकी. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. त्या भायर स्थापना दिवस जो आमी मनयलो तातूंत पर्संटेज वायज गोंय राज्य संपूर्ण देशांत पयले स्थानार आयलें. हाज्या खातीर ह्या स्थापना दिवसाच्या टिमीचो आनी सगळ्यांचो अभिनंदन. तशेंच दोनूच सूचना करता आज आमी सगळे ॲक्टिव्ह मेंबर ह्या ॲक्टिव्ह मेंबर संमेलनाक हांगा हाजीर आसा. सगळ्यांनी सरळ एपार वचून ताजेर नोंद करची की आमी आज ह्या ॲक्टिव्ह मेंबर संमेलनाक आमी अटेंड केले म्हणून. रिपोर्ट करीत जाल्यारच आमकां थंय स्थान मेळटा म्हणून प्रत्येक जो कार्यक्रम जाता आमी सगळ्यांनी रिपोर्ट करपाक जाय. हांगा मंडळ अध्यक्ष आसा बूथ अध्यक्ष आसा. गांव चलो अभियानाच्या संदर्भात सुद्दां एक सूचना करता की थोड्यांक अशें समज आसा की एका विधानसभा क्षेत्रांत कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकूच 5 कार्यक्रम करपाचे म्हणून. तसो ना प्रत्येक पंचायतीन ते 5 कार्यक्रम करपाक जाय आणि प्रत्येक कार्यक्रमाचे फोटो आणि ताजो रिपोर्टिंग जावपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांनी सरळ ॲप आणि आमच्या पार्टी ऑफिसान प्रत्येक कार्यक्रमाचो एक फोटो आणि ताचे डिस्क्रिप्शन हे धाडपाक जाय. कार्यक्रम फुडें व्हरतना आमच्या पार्टीचो इतिहास आणि हाजी वाटचाल ह्या विशयाचेर सत्र घेवपाक आमचो प्रदेशाध्यक्ष बाब दामो नायक ह्यो सत्र घेतलो. भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या ह्या 17 सदस्य संमेलनात माचेर आसा गोंय राज्याचे तडफदार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे ज्येष्ठ नेते आणि केंद्रीय मंत्री माननीय श्रीपादजी नाईक, आमचे पूर्व अध्यक्ष श्रीराणी खासदार, आमचे मित्र सदानंद तानावडे, आमचे सरकारातले मंत्री रोहन खंवटे, बाबूस मंचुरान, आमचे आमदार प्रवीण आर्लेकर, जेनिफर मंचुरान, दिलाना लोबो, रुडॉल्फ, आमचे राजेश फळदेसाय, आमचे प्रेमेंद्र सेठ, ग्लेन तिकलो, रुपेश कामत, आमचो सिद्धार्थ कुंकळकार, आमचो उत्तर गोंयचो अध्यक्ष दया कारबोटकार, सर्वानंद भगत,
आमचे ज्येष्ठ गोविंद पर्वतकर, विश्वास सतरकर, दयानंद सोपटे, शंकर चोडणकर, आमचे आरती बांदोडकर आणि विश्वास हांगसर जमिल्ले ज्येष्ठ श्रेष्ठ कार्यकर्ते, पत्रकार आणि तुम्ही सगळ्यांत पयलीं भारतीय जनता पार्टीचे एक्टिव्ह कार्यकर्ते जे आसात तांचें आयज संमेलन आसा. एक्टिव्ह कार्यकर्ते म्हटल्यार कितें? सगळेच आमचे कार्यकर्ते एक्टिव्ह कार्यकर्ते. भारतीय जनता पार्टी आयज देशांत भितर सगळ्यांत व्हडली पार्टी जाली. 14 कोटी मेंबर जाले आणि 10 लाख एक्टिव्ह मेंबर जाले. महाराष्ट्र आणि हरियाणा इलेक्शन आशिल्ल्या कारणान थंय मेंबरशीप जावपाक मातशी आतां उशीर जाला, पण तांची प्रक्रिया चालू आसा. आणि गोंयांत 4,25,000 मेंबर जाले आणि 3,700 कार्यकर्ते आसा ते एक्टिव्ह कार्यकर्ते जाले. काल दक्षिणेचो मेळावो आशिल्लो, थंय 1,343 कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. अपेक्षीत आशिल्ले 1,400. आयज हांगा 1200 अपेक्षीत आशिल्ले आणि हांगा 1,040 हो QR कोडावयलो फिगर जो आसा तो आतांच म्हाका रुपेश कामतीन सांगला. म्हणून सगळ्यांक 96% तुमी जे सगळे हांगा आसात तांच्या उपस्थिती बद्दल तुमकां सगळ्यांक एकदा अभिनंदन आणि जोरान ताळे मारले. एक्टिव्ह मेंबराची व्याख्या काही वेगळी नाशिल्ली. जेन्ना आमी 14 कोटी म्हणटात तेन्ना आमचे कार्यकर्ते जे सहज उलयतात, 14 कोटी जाल्यात रे, कोणाक खबर, ह्या सोडटा आसतले, किल्लां आसतलीं नाजाल्यार गोळयो घेत आसतले. पण हे पयलीं म्हणपाक शकताले. ज्या वेळाचेर आमी बुकां दिताले तुमकां आणि बुकां घेवन अरे हाडात मरे, मेंबर करात मरे, करात मरे म्हणटकीर ती हाडून तुमी रिकॉर्ड दिताले, तेन्ना मागीर एकदां तरी आमी दिवया. कोण तरी आमचो संघटन मंत्री नाजाल्यार कोण तरी मंत्री फाटल्यान लागला म्हटले बरोबर ते घरा कडेन थोडो रोल घेवन बसून थोड्यांनी कशी नांवां बिवां बरोवन घे एकदाचे घे. पण आयज पळोवपाक शकना. आयज हे मेंबरशीप जाल्या ते डिजिटल जाले. तुमच्या मोबायला वयल्यान तुमी डायल केला, तुमी डायल करतकीर टिंग करून तुमकां नोटिफिकेशन आयला, तें नोटिफिकेशन येतकीर तुमी तें लिंक ओपन केला आणि आपली सगळी मेंबरशीप तातूंत ठेवली. आणि म्हणून आज कोणी पार्टी कडेन असो बोट दाखोवनी उलोवंक शकना की हे मेंबरशीप तुमी केल्या ते बंडल बी म्हणून. मागीर एक्टिव्ह मेंबर म्हणून वेगळें कितें की जांकां 50 मेंबर आणि वयर मेंबर करतले तांकां आमी एक्टिव्ह मेंबर संबोधतले अशें म्हणून सांगतकीर खूब जाणांनी बेगीन केले. आणि फुडली लायन म्हटली एक्टिव्ह मेंबर तो कमिटीचेर आसतलो, हांगा आसतलो, थंय आसतलो, इलेक्शन लडपाक मेळ्ळें बरोबर घे फटाफट गेले. थोड्यांनी दुसऱ्याचे एरियेन सुद्दां वचून केले, पूण एक्टिव्ह मेंबर केले. तो दुसरो बोवा मारता तो आपल्या एरियेन करून घेवन गेलो. हीच तर स्पर्धा आसा भारतीय जनता पार्टीतली. एकल्यान जर 500 केले मागीर ताका दिसले जितले मायस करता तितले ताका पद व्हडलें पद मेळटलें. अरे म्हटलें दुसऱ्याक दवर. आणि मागीर आमच्या केंद्रांतल्या नेत्यांनी सांगले अरे तुमचे जर झाले म्हणजे तुमचो कोटा भरलो जाल्यार दुसऱ्याच्या नांवार घालात रे म्हणून थोडे. कोणे आमी लिंक सोडीत रावले. पण स्वार्थ तो कितें आशिल्लो? तो स्वार्थ आशिल्लो भारतीय जनता पार्टी जी आसा त्या भारतीय जनता पार्टीचो हांव एक्टिव्ह मेंबर दाखोवप. एक वेळ असो आशिल्लो ज्या भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर जावपाक कोण तयार नाशिल्लो. पण आयज सगळे जण भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर जावपाक तयार आसा. तांकां आमी भितरय घेतले, तांकां आमी सांबाळूनय घेतले आणि तेय आमच्या फॅमिलीचे मेंबर जाले. आणि ह्या एक्टिव्ह मेंबराचेंच हें संमेलन आसा. ह्या एक्टिव्ह मेंबराच्या संमेलनात 3 विशय आसात. हातूंतले काही मेळाव्यान भितर हजर आसतले. पयलोच प्रदेश अध्यक्ष जाले नंतर म्हजो जो प्रवास चालू आसा त्या प्रवासाच्या हातूंतल्यान हांव सगळे कडेन पळयता हातूंतले थोडे मेंबर थंय आसतले. तांकांय घडये दिसतलें कितें हीच भाशणां कसली मिटिंगे रे उठसूट तीच भाशणां तेच सांगता तो 370 तो हें आनी तें बरोबर आसा. कारण आमचो स्वभावूच तसो. आमी रोखडेच विसरता. मेळाव्यान सांगलां हांवें तुमी कितलींय कामां केली तुमी सगळीं लाडली कर आनी कितें कर तें कर आयकलां तें रिपीट करना हांव तर आनी रिपीट करपाक टायमींग ना. आमी शिस्तीक प्राधान्य दिल्लें आसा. 4:30 म्हळ्यार 4:30 दिवली पेटली कारण 4 मिटींग आपयल्ली 15 मिनटां रेजिस्ट्रेशनाक 15 मिनटां च्या दिली. 4:30 दिवली पेटली कार्यक्रम सुरू जालो. 1.5 ते 2 वरां कार्यक्रम सोंपपाक जाय. 30 भितर कार्यक्रम
मानेनी सगळे टायमार सगळे हजर आसा आनी आपापले हातूंतल्या भितर काम करता तुम्ही टायमार हजर आसा मागीर वेळ कांयच ना म्हणून ही शिस्तीची पार्टी त्या वेळावयली पार्टी आशिल्ली जे दीनदयाळ उपाध्याय आणि श्यामाप्रसादाचें स्वप्न आशिल्लें त्याच डेकोरमान त्याच शिस्तीन त्याच आयडियोलॉजीन त्याच विचारधारेन आमी आज फुडें वतात आनी म्हाका दिसता ते जुने सुद्दां आज सगळे येतात आनी म्हणटात आमी आसात तुजे बरोबर आनी तें हांव पयर दिल्ली गेलो म्हणजे भाग्य की म्हाका पंतप्रधानाक मेळपाक मेळ्ळें म्हाका एक प्रश्न विचारिल्लो जाली उलोवणी ती खूब वेळ 16 मिनटाच्या हातूंतल्यान हांवें सीएमाक सांगलें 16 मिनटाच्या हातूंत भितर म्हाका 7.5 मिनटां उलोवपाचो टायम मेळ्ळो त्या 7.5 मिनटांन कितें उलयलें तें तुमकां सांगना पण एक प्रश्न आसा तो दामूजी क्या है आपका संकल्प हांवें संकल्प सांगलो आनी तो संकल्पकार हांवें मुख्यमंत्री आनी बाकीचे आमचे ज्येश्ठ नेते श्रीपाद नायक आनी बाकीच्या कार्याकर्त्यां बरोबर एका देवळान गेल्ले कडेन थंय संकल्प सांगलो चंद्रेश्वराच्या थंय आनी तो संकल्प पूर्ण करपाक तुजो आशिर्वाद जाय म्हणून देवा कडेन मागलो आनी आयज तुमचे कडेन सांगता हांवें संकल्प सांगलो आमकां 33.36% मतां पडल्या ही मतां आमी 52% कडेन व्हरतले ही नवी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो संकल्प गुजराता सारखे जे राज्यान करून दाखयलें वन सायडेड आमी वन सायडेड वचपाक जाय म्हणून हांव हात जोडून विनंती करता तकली बागोवन तुमचे कडेन मागता अरे जुन्यानो परत फिरा या कांय राग रुसवे कांयच ना आमीच आसात तुमीच आसात अजून एका कार्यकर्त्यांक मेळटाना एक हांवें सादोसो इन्सिडेंट सांगलो बारीक इन्सिडेंट आमी 2 भाव झगडटात भरपूर एकमेकांक तोंड सुद्दां पळयनात जाय जाल्यार वाटेर मेळ्ळा एकमेकांचे गाडी सुद्दां घालतले पण चुकून ताच्या घरांतलो एकल्यालो कोणालो तरी वायट जोर कोणी जालो कदाचित तो तोंड सुद्दां पळोवपाक वचना साखर घालपाकय वचना पण तो आपूण 12 दीस धरता ते कितें धरता देवा दिवयलें ना बरोबर न्ही ताका याद जाता अरे आपूण ह्याच कुळांतलो आपले राजाची हेंच भारतीय जनता पार्टीचो गेल्लो प्रत्येक कार्यकर्तो या परिवारांतलो आसा तोच कार्यकर्तो सगळ्या मुखार सरतलो आनी आमकां सगळ्या एकठांय करून कुटुंब म्हणून फुडें व्हरतलो ही मोख घेवन आमी फुडें वतले आनी म्हणून हांव चड वेळ घेना सगळे सीएमाचेर सोडटा उलोवपाचे 3 विशय आशिल्ले आयचे बैठकीत 3 विशय एक विशय आशिल्लो भारतीय जनता पार्टीचो प्रवास तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा परत हांव गॅप कॅसेट लायना तुमकां सगळ्यांक जाल्यार हांव तर एकदां वाचून घेयात दुसरो विशय आशिल्लो केंद्रांतली उपलब्धी तो सूक्ष्मपणे व्यवस्थीतपणे सदानंद शेख कानावळेन आपले सगळे हातूंत भितर मांडलो आतां तो खूब फावटी आयकलें म्हणजे कोणाक दिसतलें आवय कितें सांगलें रे काय म्हणून पण सारकें सांगलां कारण हेंच तर आमकां परत परत उलोवपाक जाय लोकां कडेन वचपाक जाय आमचे कार्यकर्ते बी पितळे भशेनूच आसा मातशी सायडीन दवरली ते पितळे काळसण येता बरो दिवन मीठ लावन घालून चकचकीत करचें आनी म्हणून तेजें मूल्य बेस कमी जायना भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो ह्या घेतलो आसा आनी दुसरो विशय आशिल्लो ट्रान्सफॉर्मेशन तें कितें ट्रान्सफॉर्मेशन जालें तें परत हांव पॉयंट्स वायज सांगना 2 पॉयंटान सांगतलो आनी तिसरो विशय आशिल्लो आमच्यो स्टेटीच्यो आनी देशाच्यो उपलब्धी ते चीफ मिनिस्टर सांगले स्थापनेच्या संदर्भांतल्यान भावून सांगलां वन नेशन वन इलेक्शन कितें आशिल्लें तेंय तुमचे कडेन मांडलें कारण तीय बीन आमच्या मॅनिफेस्टोन आशिल्ली एक गजाल आमी सगळें केलें भारतीय जनता पार्टी कोणाक फुटोवना मॅनिफेस्टोन ओपनली दिलें 370 आमी करतले केलें राम मंदिर आमी करतले केलें आमी बाकीचे खंयचे विशय सांगिल्ले करतले केले वक्फ बोर्ड करतले केले सीए करपा आसा सपोर्ट जाय करतलेच आनी वन नेशन वन इलेक्शन म्हणजे ताचेर खूब खर्च जातलो तातूंत भितर टायम वता ऑफिसर हातूंत भितर वचना काय विश्वास सरकारान वेवस्थीतपणे मांडला तो एक ठराव आसा वन नेशन वन इलेक्शन जावचें हें भारतीय जनता पार्टीचें स्वप्न आसा तो मॅनिफेस्टोन विशय आसा तोय विशय मांडलो आनी तो विशय आमकां अशे तरेन दिल्लो आसा की तो पंचायतीन जिल्हा पंचायतीन म्युनिसिपालिटीन सगळ्या बारीक स्तराचेर एनजीओचेर जनजागरण जावचें आनी सगळ्यांनी ताका समर्थन दिवचें आयज भारतीय जनता पार्टीचे एक्टीव मेंबर संमेलना भितर आमी विश्वास सतरकर हाणें मांडिल्ल्या ठरावाक
हात वयर काढून ताळ्याच्या जयघोषान गजरान आम्ही ठराव पास करतात. बोलो भारत माता की. त्या ठरावाक समर्थन असाल दोन्ही हात वयर काढात आणि आम्ही केंद्रान धाडटा मागीर सगळं तुमचे. बोलो भारत माता की. मंजूर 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 मंजूर. एक विषय आशिल्लो ट्रान्सफॉर्मेशन. एकच विषय सांगता. ट्रान्सफॉर्मेशन इतले विषय आसा. वेळेचे मर्यादे भितर हांव एकच विषय सांगता. म्हजो एक मित्र आशिल्लो, ताणें म्हाका सांगिल्लो किस्सो. ताणें त्याच बरोबर तो हाजेर आशिल्लो ट्विटराचेर, तो हांवें वाचलो, म्हाका दाखयलो. एक चली शिकपा खातीर बेंगलोरची चली भायर गेली आनी वचचे पयलीं हांव सदांच हांगा इंडियेन कांयच जावपाना. आपल्याक उच्च शिक्षण घेवपा जाय, हायर एज्युकेशन घेवपा जाय आनी करपा जाय म्हणून भायर वता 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 म्हणून फाटल्यान लागले आमचे ह्यो फॅसिलिटी ना त्यो फॅसिलिटी ना आसत ताची. आतां सगळ्यो हळू हळू हांगा एज्युकेशन हब जावपाक लागला इंडियेन भितर. आतां सगळ्यो गजाली येवंक लागले आतां सगळ्यो गजाली येवंक लागले. म्हणजे आमी कितले फाटीं आसात आनी आमचो देश कितलो फुडें व्हरपाक जाय आसा म्हणजे ते ट्रान्सपोर्टेशनाचें एक उदाहरण हांव दिता. आनी त्या खातीर ते भायर वतकीर फोनाचेर जेन्ना स्कायपीचेर किंवा आमी हाजेर जेन्ना आवय कडेन बी उलयताले त्या वेळाचेर ताका सगळें सांगपाचें ना इंडिया अजुनी हें ना, फाडें तशेंच आसा, अजुनी तेंच आसा तेंच आसा, ह्योच गजाली. एक दीस घरान कितें कार्य आशिल्लें म्हणून ताका येवचें पडलें सामकें मुजरत. आनी म्हणून ते आयले नंतर जेन्ना एअरपोर्टाचेर जर देंवले जाल्यार ताका पयलीं जेन्ना वतना टॅक्सीक लागून उबे रावचें पडटालें तो त्रास याद जालो. बसीन बसून ती सुटकेस घातली ती तो दीस याद जालो. आनी एअरपोर्टाचेर देंवले बरोबर ताणें तें ॲप काडलें आनी ॲपार भितर बेंगलोरचें सांगलें पयलीं तुमकां ॲपार ओला आनी उबर मारली बरोबर ताचे कडेन टॅक्सी हजर जाली. ते गाडयेन बसलें, ते सामान घातलें, आवय बरोबर खबरी मारीत एवढे तेवढे पळयतना ताका लक्षांत आयलें की व्हडल्यो चेंज जाल्ल्यो आसा. ह्या फाटल्या 9 वर्सांत चेंजीस जाल्ले आसा. पोरूची गजाल ती. ह्या फाटल्यान इतले चेंजीस जाल्ले आसा की हांव वयता पयलीं त्या बाजारांत गेलें. बाजारांत गेले बरोबर पडसी नासता ते बरें पडसी ताजे पयस नाशिल्ले. आवय म्हणपाक कांयच हरकत ना, पयशे हातूंत ना म्हणून ताजे डॉलर आशिल्ले. ताणें अजून ते भायर शिकपाक गेल्ले ताणें ते कन्वर्टी करून नाशिल्ले. ते हले आयलें बसलें केन्ना आवयक मेळटा, हांवें मारता आनी सगळ्यांक मेळटा सगळें. पण जेन्ना ते आवय म्हणपाक वतात न्ही घरा कडेन तुज्या आवडीची तुजी शेपे भाजी करपाक जाल्यार बाजारांत वचून शेपे भाजी घेवया. थंय शेपे म्हणटा हांगा म्हणटा म्हणटकीर ती बाजारांत गेली. बाजारांत जर त्या वाड्याचेर पयशे दिवपाच्या वेळाचेर आवयन आपलो मोबायल काडलो आनी त्या भाजीकाराक थंयच्यान पेटीएमाचेर पयशे पे केले. ताणें विचारलें हें कितें? ताणें सांगलें की गोंयांत सगळे स्तरा वयलो भाजीवालो सुद्दां आयज डिजिटल पेमेंटाच्या क्रांतीन भितर जो जाल्लो आसा ताचे सगळें श्रेय जर आसा ते आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीच्या 10 वर्साच्या सरकारान आसा. हें ज्या वयताचें तेन्ना कळ्ळें तेन्ना ताणें सांगलें मेरा भारत बदल रहा है. ट्रान्सफॉर्मेशन ह्या शब्दाचो अर्थ बदलाव. आनी तो बदलाव जो आसा तो ह्याची देही त्या भुरग्यान पळयलो आनी ताणें रोखडे आपल्या हाचेर घातलें तें फूल व्हायरल जाल्लें आसा. ही भारतीय जनता पार्टी. आनी म्हणून हांव आदी अनेक गजाली आसा त्यो गजाली हांव उलयना. तशें आमच्या देशाचे कडेन प्रगती कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलला तोय तुमकां सगळो खबर आसा. आनी तो आतां मुख्यमंत्री आपल्या हातूंत सांगतले कारण विशय ट्रान्सफॉर्मेशनाच्या नंतर त्या केंद्रीय उपलब्धीचो विशय तांचेच कडेन आसा. म्हणून भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्त्यां कडेन हांव मागतां की ह्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो सगळे स्तरा कडेन व्हरपाच्यो, पर्क्युलेट करपाच्यो जबाबदारी आमच्यो आसा. आमी जो संकल्प घेतला तो संकल्प आमी फुडें व्हरया. कार्यक्रम कितले आसा ते दिल्लेच आसा. ते कार्यक्रम आमी करया, ते वेगळे वेगळे हातून करया. खूब जाणांक केन्ना दिसता अरे कितले कार्यक्रम रे, परत हें मरे आतां फाल्यां परत आपयतलो. परत आमकां हळूहळू ज्ञान येवपाक लागला, कळपाक लागला. आमी परत आपयना, काही गजाली तुमकां मुद्दाम सांगता. आमी सगळ्या भितर वतात. एक भारत श्रेष्ठ भारता हातूंत भितर कोणें कांय म्हणून तेय लोक आमचे भितर वांगडी जाल्यात. आमी जेन्ना काही हांगा बिहाराचे आमी दिवस केलो, आमी थंय आमी उत्तर प्रदेश दिवस केलो, काल आमी राजस्थान आनी ओडिसाचो केलो. खूब जाणांचे हळूहळू कनेक्शन म्हणजे रोजी रोटी आनी बेटी सोयरी सुद्दां जाल्या थोड्याचे. लग्न जाल्यार भुरगीं शिकतात एका स्कुलान भितर एकमेका कडेन इतलें मिसळून लागता. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या सगळ्यां भितर आमी वचपाक जाय. म्हणून आमी नवे नवे कार्यकर्त्यां भितर वतात. नव्या राजस्थान दिवस केलो बरोबर थंय आमकां 1000 कार्यकर्ते दिसती पडले. ते नवे आशिल्ले कार्यकर्ते, ते नवीन कार्यकर्ते भितर गेले. बिहारा भितर गेले ते नवीन.
तुम्ही डिनाय करूंकूच शकना कारण ते आसात हांगा इतली वर्सां 40-50 वर्सां हांगा आसात तांची भुरगीं शिकतात कोंकणी उलयतात आमची कोंकणी सुद्दां कडकडटा पण तांची कोंकणी परफेक्ट आसा आमचे भाव आसा ते एक भारत श्रेष्ठ भारताचे भारत बदल रहा है जम्मू काश्मीर ते कन्याकुमारी पर्यंत आणि या वयच्यान गुजरात ते ओडिशा पर्यंत जर भारत जर आमचो एक संघ दवरपाक जाय हे कार्यक्रम आमी इल्ले करून फुडें वता आणि म्हणूनच म्हणटात विश्रांतीच्या वेळाचेर जर मातसो जर घाम गाळ्ळो जाल्यार युद्धान आमकां रक्त सांडपाची गरज पडचे ना 27 प्लस जे म्हणटा त्याचे फुडलेल्यान प्लस म्हणल्यार ते कोणेच अर्थ घेवंक नाशिल्लो कोणेच घेवना अर्थ 40 लढयतले आमी 40 संघटन घट करतले कारण आमकां 52% कडेन वचपाक जाय 52% कडेन वतले जाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाक जाय जुनो जाणटो नवो यो आमचे बरोबर या कारण हो जो यज्ञ आसा त्या यज्ञान तुम्ही सगळे एक्टिव्ह मेंबर जे आसात तांणी फक्त मेंबर करूनात तुम्ही एक क्रांती केल्या आणि ती क्रांती सगळ्यांक एकठांय करून आमी फुडें व्हरतलो अशी अपेक्षा धरता आणि तुमचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आणि म्हणा ताका बरोबर बोलो भारत माता की भारतीय जनता पार्टीचा